बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन बाइबल महासम्मेलन बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन बाइबल महासम्मेलन बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Oh, what a wonderful evening. Oh, what a warm and beautiful evening. His sons हांगा महत् कार्यां जावची आसात आणि पहिले असर हे ऑलरेडी जाला. You know what? You are here. That's the miracle. तुम्ही विन्सनार जावन आसात. You're a chosen race, royal priesthood, holy nation. We belong to God. आम्ही देवाची विन्सनार परजा. True worshippers are here this evening. आत्म्यान आणि सतान आराधन करची परजा हांगासर आसा. Amen. Amen. तुमचो राईट हँड उबारया. फर्स्ट तुमकांत एक शबास म्हणया अँड लेट अस टेल गॉड थँक यू. दिनवास तुका हांगासर म्हाका हाडल्याक. अर्गान तुका जेजू हांगासर तुवें म्हाका हाडल्याक. Let this not be an ordinary evening. Let this be a worship supernaturally raised for the glory of God the Father. In the name of Jesus. Colossians 3:17 अशेंच सांगता. Whatever we do, आमी कितेंय करता करण्यान शब्दान जेजूच्या नावान
देवाक अर्गां बलिदान जायशें करीचें. लेट अस डू एवरीथिंग दॅट वी डू हियर. आयची अर्गां, आयची स्तुती, आयचें आराधन जावंक पावून दी एक जिवें आनी खरें बलिदान देवा बापाक जेजूच्या नांवी. कित्याक आमकां एक नांव दिलां सर्गीन, संवसारी आनी पाताळी. तें नांव जावन आसा जेजू. जेजू, जीसस इज द नेम. ही इज द एल शदाय, एल रोही, एल राफा, एल निसी. ही इज इमॅन्युअल. ही इज विथ अस. ही इज यावे. दोळे धांपया. लेट अस कॉल यावे, the beginning and the end. He is the beginning and the end. Alpha and Omega. He is Yahweh. You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, Jesus. And in you I trust, my life is in your hands. Jesus, you are the miracle working God. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. We will sing to Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Lifting up our voices, church. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Declare it to God. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are the God who was. You are the God who was, who is, and is to come. Everybody lift up your voices. Jesus, Declare the name. Jesus. And in you I trust. And in you I trust, my life is in your hands. Declare the name above every name. Jesus, you are the miracle working God. Let us lift up our hands, church. You are Yahweh. You are Yahweh. Declare it from your heart. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh yes, you are. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Can we all stand up? Can we all stand up? You are Yahweh. You are Yahweh. Lifting up your voices. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, thank you, Father. Thank you, Father. We are here. We are here to worship you. We live in a chaotic world where sin is the problem. We live in a chaotic world where sin is the problem, but guess what? Son is the answer. Yeshua is the answer. The most beautiful one. The Prince of Peace. The one who came to heal and fulfill every prophecy. He is the answer. He is my beloved, and my beloved is the most beautiful among 1,000 generations. You are beautiful, Yeshua. We lift up our voice in worship to you. Just close your eyes and imagine He's right in front of you right now. The most beautiful one. He's here to touch us. He alone deserves the glory, the praise, the honor. Let nothing distract us during this worship. Let nothing and no one distract us. He is right in front of you. Oh, how I feel. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua. Raising up our voices and hands.
sing. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Once again. And yours is the kingdom, yours Louder. is the power, yours is the glory forever. Amen. Yeshua. Yeshua. Louder, we sing louder. Yeshua. Oh, what a beautiful thing it is to worship our Lord and Savior Jesus Christ. Oh, it is wonderful to be in the presence of the people who want to worship the one Lord and Savior Jesus Christ. For 1,000 generations that name has been worshipped, and for 1,000 generations it will be worshipped. The gates of hell cannot stand in front of the church, and the church is united when we meet in one accord in one spirit to praise the one true Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. 1,000 generations, 1,000 knees, 10,000 lips will fall in worship to the King of Kings and to the Lord of Lords, declaring, holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was, who is, and who is to come. This is the song of angels, never ending song of the angels. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was, who is, and who is to come. We cry holy along with the angels. Generations falling down.
creation. तू राजा दी राज है प्रभु. You are the King of Kings. तुझसे है ज़मीन, तुझसे आसमां. All of creation, the earth and the heavens were created by your word. जग का तुम मालिक प्रभु. You are the El Shaddai, the Adonai. सारी सृष्टि पर तेरा अधिकार. तू राजाधिराज है प्रभु. तुझसे है ज़मीन, तुझसे आसमां. जग का तू मालिक प्रभु. करते हैं सजदा. इबादत हो तेरी सदा. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. Let us all declare it. हजारों जुबानें. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. Once again, हजारों जुबानें. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. ऊंच नीच का ना कोई वजूद तेरे राज में. तेरे राज में हर किसी का है स्वागत यहाँ. तेरे राज में, तेरे राज में, तेरी रहमत में ही तू लेता है सबको करीब. हजारों जुबानें. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. शाहों का शाह, शाहों का शाह है तू खुदा. तेरा ना कोई मुकाबला. तेरा ही तख्त रहे सबसे ऊंचा. Everybody sing. शाहों का शाह है तू खुदा. तेरा ना कोई मुकाबला. तेरा ही तख्त रहे सबसे ऊंचा. हजारों जुबानें. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. हजारों जुबानें. हजारों जुबानें गाए, तेरा ही नाम दोहराए. यीशु तू पवित्र है. यीशु तू पवित्र है. यीशु तू पवित्र है. यीशु तू पवित्र है. यीशु तू पवित्र है.
Was it a wonderful experience to worship God? Was it a wonderful experience to worship God? Well, He deserves our claps. He deserves. We're going to praise Him with all we got. We got last 2 minutes. We're going to praise Him with all our strength. We're going to clap our hands, tap our feet, dance if you want, run. We're going to praise Him with all the energy we have. Amen? We're going to sing, Our God is an awesome God. Amen? Amen? Amen. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Clap your hands. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Lifting up a voice. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Mighty praise to God. Mighty praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अजाब घडूनांगी घडले. Miracles take place every minute, every moment. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Magachalon devachi stuti korunku tagargam patonku adar dilni savna sat Asha de Silva Srimati Blossom Rego charismatic service team आणि पंगड तांकां आमच्या सोमेशाच्या तर्फेन व्हडा ताळ्यांच्या आवाजान आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू वेरी मच फॉर हेल्पिंग अस टू थँक अँड प्रेज गॉड. मग चलो आता मिसाचे पवित्र बलिदान आमी भेटयतले. आज प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या आयताराची देवस्तुती आमी संभ्रमता. जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ह्या मिसा वेळार आमी नियाळ करता आसतना ताका तुमी आयका. लिसन टू हिम. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार विशेष तरान आमचे सर्व याजक आणि धर्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागया. ह्या मिसाची तेंसावा ह्या प्रमाणे आसात. देवाक अर्गां जावन आपल्या 80 वर्सांच्या जल्मा दिसा संदर्भी मिसिता बेन्नी डिकुन्ना, आलिस रोड्रिगस हिच्या आत्म्याक मिसिता तिची भुरगीं, देवादीन जुलियाना पिंटो हिच्या आत्म्याक मिस्तितात रोहन मेनेजस आणि कुटुंब, देवादीन ओलिवर सिक्वेरा ताच्या आत्म्याक मिस्तितात रुफिना रोड्रिगस, देवादीन जॉन फेर्नांडीस हाच्या आत्म्याक मिस्तितात जुलिएट पिरेरा आणि कुटुंब, देवादीन फादर फेलिक्स लिओ पिंटो आणि देवादीन आलिस पायस
हांचे आत्म्याक मेसितात रोनाल्ड जेसिंता मार्टिस, देवादीन क्रिस्तीन आनी देवादीन मायकल सिक्वेरा हांचे आत्म्याक मेसितात रुफिना रोड्रिगस, देवादीन ऑलिव्हर सिक्वेरा हाचे आत्म्याक मेसितात अपोलिन आनी राहुल सिक्वेरा, देवादीन अलेक्झांडर आनी स्टेफानिया रेगो हांचे आत्म्याक मेसितात पॅट्रिक रेगो. मगाच्या भावनो आनी भयणीनो, एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार जेजू क्रिस्तू ह्या अल्तारीर आमचे सोवे तोजार जाता. त्या जेजूक वुड्यान आमी सेवता. आमची सर्व तेसावां मागणी एक घडी भर आमच्या मतीक आमी हाडया. आमच्या कुटुंबांतल्या हेर एका सांद्या खातीर आमी ह्या मिसा वेळार मागया. तांची नांवां आमी काडन ह्या वेदीक आमी समर्पण करया. आमी हांगासर येता आसतना जायत्या जाणांनी आमचे खातीर मागोवंक विसारला. तांचो उगडास काडया. विशेष करून झुजाची मोडां संवसारार उदेल्यान इस्रायल इराण देव संवसारार शांती स्थापीत करच्या खातीर आमी वेळार मागया. तर मोगाचो व्हडा भक्तीन एमिसाचें पवित्र बलिदानाक आमकां आमी आयती करया आनी उबे रावन प्रवेश गीत आमी गावया. जो कोण देगेन आसात तांणी मोदगांत खाली आसलेल्यो बसका स्विकार करीचे म्हणून विनंती आसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्ताचे उतार तुमचे मदें वस्ती करता. देव आमचे सांगाता आसा. देव ह्या सृश्टींत देव ताणें उलयल्ल्या दैवीक उतरांत
देव पवित्र येवकरिस्तांत खरोच आमचे मदें हजर आसा. फाटल्या दिसांनी ह्या विशयान आमी जायतें आयकलें बाबा भयणीनो, आनी आज परत देवाचें उतार आयकूंक आमी हांगासर हजर आसा. येमिसाचें बलिदान हें केल्ल्या सर्त्या सावन बसत आमी भेटोवया. प्रत्येक जावन गल्फ राष्ट्रांनी झुजाचें वारें उठोवन आयलां. तें थंयच थंड जावं दी, सकट शांत समाधान जावं दी, सकडांक सवस्थकेचें समाधानाचें जिवीत फोव जावं दी म्हणून येमिसाच्या बलिदानार प्रत्येक रितीन मागया. आज प्राजीत काळाचो दुसरो आयताराची देवस्तुती आमी संभ्रमता. आयचे वाचपां आमकां पयल्या वाचपांत देव कशें अब्रामाक विंसून काडटा सगळ्या लोकांत न्हू, आनी कशें जेजू त्या ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जावन कशें धर्गींचो वैभव ताचेर सांगता ह्या विशयान आमी नियाळटले. हें देवाचें उतर आयकूंक आनी त्याच देवाच्या उतराक जो शब्द मास जाता ह्या आल्तारीचेर ताका आमच्या काळजान सेवंक आमकां आमी आयती करया. हें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया, पातकांची दूख धरया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवन सदां संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची सर पातकां भोगसून आमकां समेस्तांक ससणाच्या जिविता पावो. प्रार्थुया. महिमेवंत देवा, तुजो मोगाचो पोत जेजू तुजो सासणीक शब्द मनीस जावन न्हयस आपल्या उतरांनी पण सगळ्या आपल्या करण्यांनी भोवकन आपल्या कश्टा मरणान आनी पुनर्जिवनपणान तुज्या गणीत मोगाचो गूट ताणें उगडापो केलो. हें सत आमच्या मतीन कसोवंक ताणें कश्ट मरण सोंसच्या आदीं तुवें ताका रुपांतर केलोय आनी ताका आयकोंक आमकां फरमायलें. तर हें तुजें सासणीक मोगाचें उतार घेवंक आमची मनां आनी काळजां आयतीं कर आनी ह्या प्राजीत काळार आमचे पातकी सैम दमोवंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोंसून आमच्या रुपांतराक अत्रेगून रावंक आमकां फावो कर. त्या आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान आब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायज्या गोत्रां मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो बायसर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच.
हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजायतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो. संवसाराची राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन आब्राम भायर सरलो. देवाचें उतर हें, जो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी दया. तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशे आमचेर देवू तुजी दया. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें, सगळी ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची. न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशे आमचेर देवू तुजी दया. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयाभक्त आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर भरवसतेल्यांचेर जतने नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकोळ्याच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशे आमचेर देवू तुजी दया. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशे आमचेर देवू तुजी दया. सा पावलोन तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. बोव मोगाच्या इश्टा, देवाचे सक्तीचेर पातयेवन सुवार्ता परगटच्या कश्टा वावटीन तुजे सवें भागीदार जा. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या कर्णांक लागून न्हय, बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कुरपे खातीर. ही कुरपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्त जेजू मरिफात ताणें आमकां दिली आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मरिफात उजवाडा हाडलें. देवाचें उतार हें.
प्रकाश भरीत कुपातावन बापाचो ताळो आयकोन आयलो. हो म्हजो पूत ताचे तुमी आयका. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. मातेवा पोरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक आपणा सांगता घेवन एक उबार दोंगराक वरेविगट सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. ते तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे मुखामोळ सुर्या बरी परजळ्ळे आनी ताचे उस्तूर उजवाडा बरी धवे जाले. आनी आबले, मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोमिया, आमी हांगाच आसचे कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तंबू मारतां, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणीत ओमतेच शेवटाले. तोवळ जेजू तांचे साशी येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भिये नाकात. तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाचें उतर हें. Praise the Lord. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. भावा भयणीनो, इदोळ म्हणसर आमी 1 घंटो हांगासर स्तुती केली, अर्गां दिली, होगळाप दिली. पोरच्यातावन आज पर्यंत हांगासर आमी व्हडा संख्यान येवन देवाचें उतार आयकून आसा. आज ह्या रितीरेचो 3रो दीस. भोव अपुर्ब्या रितीन हें बायबल कन्वेन्शन हांगासर जावन आसा. देवाचें उतार हांगासर परगट जावन आसा. आमचेच मदले याजाक, आमचेच याजाक देवाच्या उतराचे परिणत आशिल्ले भोव अपुर्ब्या रितीन देवाचें उतार दिवन आसात. पयलेचे दीस आमी पळयलें देवाची हजरी ह्या संवसारांत. देव ताच्या सृश्टेंत हजर आसा. ही सृश्टी देवाची रचना. ह्या सृश्टीची महिमा आमी वर्णीत आसतना देवाक आमी वर्णिता. देवाचें हजरपण आमकां कळीत जाता. मनशा वरवीं आटापूंक असाध्य जाल्लें तें देवान साध्य केलां. देव ह्या सृश्टेंत, देव ताच्या उतरांत. केन्ना आमी देवाचें उतार आयकता बाबा भयणीनो, आमी देवाकच आयकता. द वर्ड ऑफ गॉड इज द प्रेझन्स ऑफ गॉड. पद्नसोल्ल्यांत देवाचें उतार त्या इस्रायल प्रजेक ताची हजरी जावंक पावलें. आनी देवाचें उतार ते तंबान दवन आराधन करतले. आनी तोच शब्द मनीस जावन आमचे मदें जियेता. तो जावन आसा जेजू. देवाचें उतार आमचे मदें आसा. कोलोसेकरांक बरयलें 3रो अध्याय 16वें वाक, थंयसर व्हडल्यान ती उतरां बरोवन गेल्यांत. देवाचें उतार, क्रिस्ताचें उतार तुमचे मदें वस्ती करता. बाबा भयणीनो, तसो जेजू पवित्र युकरिस्त रुपार आमचे मदें सदां काळ आसा. हांव तुमचे सांगत आसतलो संवसाराच्या आखेरी पर्यंत म्हूण उडास दवरा म्हणलो जेजू पवित्र युकरिस्त घडोवन आमचे मदें हजर आसा. आनी आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार परत आमचे मदें हजर आसा. बाबा भयणीनो, कालचे दीस आमी पळयलें देव आमचे सोबे आसा मात्र न्ही, आमचे सांगता तो समकता. गॉड इज विथ अस, गॉड इज वॉकिंग विथ अस.
परण्यासोल्यान आमी पळयता देवान इस्रायल पडजे खूद थंय सर्गीन तावन सकला देवून इस्रायल पडजे बसयल्ल्या गांवाक व्हेली. निर्गमनगन 33 अध्यायान आमी पळयता मैजे कडेन उलोवन लोक देव म्हणटा म्हज्या परजेचे कश्ट हांवें पळयल्यात, तांकां सुटका दिवंक हांव सर्गांत सकला देवून आयलां. मैजेक तो विंचता इस्रायल परजेक सुटका दिवचे खातीर आनी 40 वर्सां तांचे सांगाता तो सोमकता. दिसाक एक सावळेचे मोड जावन रातीक एक उजवाडाचो खांबो जावन तांचे सांगाता तो सोमकता भवंबरीनो. आनी वस्तू देव मनीस जाल्लो जेजू आमचे सांगाता आजून सोमकोन आसा. आज आमचे सांगाता तो आसा हांगासर, आमचे सांगाता असो तो आसा. बाबा भयणीनो, आज या प्राजीत काळाच्या दुसऱ्या आयतारा देवाचें उतार कितें आमकां सांगता तें आमी पळोवया. आदल्या आयतार आमी पळयलें, आदल्या आयताराक ताळणेचो आयतार म्हणटात. कित्याक परण्या सोल्ल्यांत कशें उत्पत्ती पुस्तकांत त्या दुसऱ्या तिसऱ्या अध्यायान आमी पळयता कशें सैतान मनशाक नाडूंक येता आनी कशें मनीस ताका बली जाता. मनीस सैतानाचे ताळणेक बली जावन पाताक आदारता आनी क्यास्त आपणाचेर आपणायता. पूण नव्या सोल्ल्यान आमी पळयता जेजू की सैतान नाडूंक आयलो, पूण जेजून त्या नाडणेचें जैत वेलें, ताळणेचें जैत वेलें देवाच्या उतराच्या सक्तेन. आनी आयच्या आयताराक आमी म्हणयेत दैवीक आपोवण्याचो आयतार. आमी आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव अब्रामाक विंचून काडटा. हाचें पयलें वाचप उत्पत्ती पुस्तकाच्या 12व्या अध्यायांतलें. आमची सल्वासाची चरित्र हांगा तावन प्रारंभ जाता बाबा भयणीनो. जेनेसीस चॅप्टर 12 ऑनवर्ड्स, द कॉल ऑफ एब्राम. अब्रामाचें आपोवणें आमच्या हर एकल्याच्या आपोवण्याचें एक प्रतीक जावन आसा. अब्राम निजा देवाक नेणा आसलो आनी अब्रामा मुखांत देव ताका एक परजा विंचता जी जावन आसा इस्रायल परजा. हाच्या पयल्या वाचपाची उतरां पळया. उत्पत्ती पुस्तक 12 अध्याय. अब्रामाक देवान उलो मारले आनी म्हळें, अब्राम तुज्या देशांतलो, तुज्या दायज्या गोत्र्या मदलो, तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. हांव तुका दाखयतलो तो देशाक वचू. तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो, तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. अब्राम निजा देवाची वळख नातलो, केवळ देवाचो शब्द आयकून, देवाचें उतार आयकून तो भायर सरता, ताचो गांव सोडटा आनी देवान ताका दाखयल्ल्या तो जावन नेणा आसल्या पण देवाक जाणा आसल्या त्या बसयल्ल्या गांवाक तो भायर सरता. भाव भयणो, देखून आजून पर्यंत आमी अब्रामाक कितें म्हणटा, स्वताचो बापय, फादर ऑफ फेथ. आनी आजून कितें पवित्र पुस्तकांत हांगासर बरयलां तें सजल संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागून घेतली. आजकाल आमी बेसांव मागता आसतना प्रत्येक जण व्हंकले न्हवऱ्यान बेसांव मागता. कशें बेसांव दिता? अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो देव तुका आशिर्वाद दिवं. वी स्टील रिमेंबर एब्राम बिकॉज ऑफ हिज फेथ. अब्राम स्वताचो बापाय जालो. अब्राम देवाचेर पातयेलो. कांयच नेणा आसलो तो. खंयसर वेता आपूण, खंयसर देव आपणाक आपोवन व्हरता तो नेणा आसलो. पूण तो खंडीत जाणा आसलो देव म्हजे विशयान जाणा. देव म्हाका ताच्या कुशे प्रमाणे चलयता. ताणें दाखयल्ल्या गांवाक हांव पावतलो म्हूण भरवशान तो भायर सरता. भाव भयणीनो, देखून आज हें आपोवणें अब्रामाचें आमकांय आमच्याय आपोवण्याचो उडास करता. आमी बाबा भयणीनो ह्या संवसारांतल्या सर राष्ट्रां मदें आमकां देवान विंचून काडलां. देखून पेद्रू ताच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायान 9व्या वाक्यान तो सांगता, तुमी विंचून काडिल्ली परजा, एक याजकी वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र देवान तुमकां विंचून काडलां. कित्याक? ताची महत् कार्यां सगळ्या लोकांक कळीत करी जाय म्हूण देवान तुमकां विंचलां. आनी विंचून सुरू जाल्ली अब्रामातावन. बाबा भयणीनो, तर आमकांय देवान विंचून काडलां. आमच्या नांवान देवान आमकां आपयलां म्हणलें आमी समजून घेवया. आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांग पावल तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत, दुसऱ्या पत्रांत तो सांगता, देव आमकां आपयता आनी आमकां उजवाडायता. देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता प्रगट करच्या वावंटीन म्हजे सवय भागीदार जा म्हणटा सांग पावल तिमोथीक बरोवन. देवान आमची सोडवण केली
आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलां. आमकां सगळ्यांक पवित्र जावंक आपोवणें दिलां. आयच्या मिसाची सकाळीं वचपाक आमकां सांगतात सर्वेस पोर देव म्हणटा हांव पवित्र तुमी पवित्र जाया. हांव कशें तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तुमी सर बरीं जाय. देखून आमकां एकल्याक पवित्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां. हें आपोवणें आमी समजून घेवया आनी पवित्रपणांत वाडया बाबा भयणीनो. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता रुपांतरपणाचें घडीत, द ट्रान्सफिगरेशन ऑफ जिजस. हे रुपांतरपणाचे घडीत तिगूय जाण इवांजेलिस्ट दितात. मातेवाचो वांजेल, लुकाचो वांजेल, मार्कोचो वांजेल. आनी ते एक जाण हें घडीत दिता म्हणटा दीस इज एन हिस्टॉरिकल इव्हेंट. हें घडीत घडलां. ही काल्पनीक खाणी न्ही. जेजू ताच्या कश्टा मरणाची खबर सांगल्या उपरांत आयचें पयलें वाक्य आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक घेवन उबार एका दोंगरार गेलो आनी देवानच ताका आपयलो. देवाच्या सक्तेन बरोवन देवाच्या आपोवण्या पाळो दिवन त्या दोंगरार तो गेलो. कित्याक देवाक ताच्या पुताक घटाय दिवंक जाय आशिल्लें. ताच्या कश्टा मरना उपरांत ताचो वैभव ताका पयलेंच दाखोवंक जाय आसलो. देखून त्या पर्वताचेर तो गेलो आनी थंयसर आमी पळयलें आयकलें आयचें घडीत आयच्या सुवातेंत तांचे समोर तो सगळो रुपांतर जालो. ताचें मुखामळ सुर्या बरीं परजळ्ळें. ताचें वस्तूर उजवाडा बरें धवें जालें आनी थंयसर सर्ग उक्तो जालो आनी सर्गांतल्यान पडण्या सोल्ल्याचे 2 प्रमुख व्यक्ती सकयल देंवोन येवन जेजू कडेन उलोवंक लागले, संभाशण करूंक लागले. कितें थंयसर उलयतले तें म्हूण थंयसर वांजेलिस्तान दिवना. जावं पुरो जेजू कशें ताच्या सोडवणेचें येवजन ह्या संवसारांत तो जारी करतलो म्हणले विशयांत ते उलयतले जावं पुरो. आनी थंयसर जेजूचे खास शिसां पैकी पेद्रू म्हणालो सोमी आमी हांगासर रावचें कितलें बरें. कितलें बरें जाता तुजे सांगात रावोंक. हांव 3 तोंब मारतां, एक तुका, एक मैजेक, एक एलियाक. तो कितें उलयतलो म्हूण ताकाच कळीत ना जाल्यार कितल्या संतोशान दवरलो. आनी उपरांत थंयसर सर्ग उक्तो जाता आनी देव उलयता. गॉड स्पिक्स. आनी देवाचें उतार आमी आयकलें बाबा भयणो. देवा बापाचें उतार वो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका. हेंचो उतार जेजू स्नान घेता आसतना मातेवाचो वांजेल 3रो अध्याय 17वें वाक्य थंयसर सर्ग उक्तो जाल्लो आनी बाप थंयसरी उलयल्लो हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका मानवाला. 2 पोटी देवा बापान ताच्या पुताक स्पश्ट रितीन उगडापें केलां. देवा जेजू ताचो खरोच पूत म्हणून हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका तो मानवाला ताचें तुमी आयका. बाबा भयणीनो हाच्या उपरांत आमी पळयता जेजू पेद्रून सांगलें जाल्यार थंयच रावया म्हणून जेजू त्या दोंगरार रावना, सकयल देंवोन येता. ताच्या मिसावाक ताणें तयाराय करूंक आसा, ताच्या मिसांव ताणें जारी करूंक आसा आनी तो वैभव ताका मेळा जाय जाल्यार ताणें कश्ट सोसूंक आसात, मरण सोसूंक आसा, पुनर्जीवन जावंक आसा. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू आपल्या कश्टांची वाट मुखार शिता आनी आपल्या कश्टा मरना विशयां सांगता आसतना पेद्रून ताका आडयल्ल्या वेळार जेजून पेद्रूक म्हणलें आसा म्हजे सरशिलो पयसर सयतना तूं मनीस चिंता तशें चिंताय, देव चिंता तशें चिंतिनाय. देवाची येवजण आशिल्लें जेजून कश्ट मरण सोसून आमची सोडवण करी जाय आनी ह्या खातीर ताका तयार करच्याक देवा बापान ताका थाबर पर्वताचेर व्हेलो आनी थंयसर सर्गींचो वैभव, पुनर्जीवनपणाचो वैभव ताका दाखयलो. बाबा भयणीनो हांगासर 3 संगती आमच्या मतींत उडास दवरी जाय. एक जेजू खरोच देव म्हणून थंयसर उगडापें जालें. ताच्या शिसांक सगळ्यांक कळीत जालें सर्गींत हांव जेजू देंवोन आयला तो खरोच देव, देवाचो पूत. दुसरें बाबा भयणीनो जेजूक कश्ट मरण सोंसल्या उपरांत पुनर्जीवनपण आसा. जो वैभव तो सांडून खाली करन आयिल्लो तो वैभव देवान ताका फुडेंच दाखयलो आनी परतान तो वैभव देव दितलो म्हणलें देवान ताका खात्री केली. तिसरें बाबा भयणीनो जेजूक ताच्या मिसांवाक देवान तयार केलो. ताच्या मिसांव जारी करूंक ताका बळ मेळ्ळें, घटाय मेळ्ळें आनी ताच्या उपरांत ताचे मिसांव ताणें प्रारंभ केलें आनी त्या मिसांवाक तो फुडकन गेलो. आनी उपरांत आमी जाणाव ताका कश्ट भोगले तरी त्या जेसेमनी मोळ्यान ताणें मागलें बापा 7 दीस जाल्यार ही काल्स म्हजे पयली निवार. पूण
उपरांत तो म्हणालो म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. देवाच्या कुशेक ताणें कल्तीमान घालें, कश्ट मरण सोंसलें आनी ताच्या उपरांत तो पुनः जिवन जालो. बाबा भयणो, एक उतार आज हांगासर देवा बापान आमकां एकल्याक सांगचें, ओ म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. बाबा भयणीनो, गलिलेच्या काना नगरी मोरयेर सिसांक सांगिल्लें, तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. आमकां हर एकल्याक जेजूचो ताळो आयकोंक देव बाप उलो दिता, पवित्र आत्मा प्रेरीत करता. आमी देवाचें उतार आयकूंक जाय, देवाचें उतार नियाळ करी जाय, देवाच्या उतरा प्रमाणे चला जाय, आनी तवळ बाबा भयणो आमचें रुपांतर जाता. जेजूचें रुपांतरपण आमच्या रुपांतरपणाचें प्रतीक जावन आसा. केदाळ आमी आमच्या पातकाक फाट करता, देवाचें उतार आयकता, देवा सवय आमी जियेता, मागण्यांत आमचो वेळ करता, आमी रुपांतर जाता. पळय, पडण्या सल्ल्यांत मैजे सिनाय पर्वताचेर ताचेर वस्तू प्रकाश वांगलो, तो रुपांतर जालो. ताचे मुखामळी परजळटले आनी लोकांक ताका पळोवंक जायनातले, कित्याक देव ताचे लागीं उलयलो, ताचे तें सर्गींचो प्रकाश फांगतलो आनी लोकांक पळयत आसतना एक तुवालो ताच्या मुखामळार तो घालतलो. केदाळ आमी मागण्यांत आसा, केदाळ आमी देवा सांगता एक जाता, केदाळ आमी देवाचें उतार वाचता, केदाळ आमी देवाचें उतार नियाळ करता, आमच्याय मुखामळाचेर तो प्रकाश फांगता. बाबा भयणीनो, केदाळ आमी फातका फाट करता, बरी जिणी जियेता, देवा सवय आमी जियेता. देखून आज ह्या सोम्याच्या रुपांतरपणाचें घडीत आमी नियाळता आसतना पयल्यान पयलें देवाचें उतार आयकोंक आमचें काळीजन मन उक्तें करया. देवानच आमकां सांगलां, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. आनी जेजू आज डायरेक्ट येवन आमचे लागीं उलयना, ताच्या म्हणयाऱ्या मुखांतर, धर्म परगटणाऱ्या मुखांतर, देवाचें उतार दितल्या मुखांतर आमचे लागीं उलयता. हांगासर फाटल्या 3 दिसांत आमी देवाचें उतार आयकून आसा. केवळ आयकल्यार मात्र पावना. भाव भयणीनो, आमचें तें देवाचें उतार फळ दी जाय. आमचें तें फळ दी जाय जाल्यार आमचें तें इठाळ सुवात आसा जाय. देवाच्या उताराच्या पयलें आमी आयकलां, हाच्या पयलें आमी रेथीरेक गेल्या, हाच्या पयलें आमकां जायतीं बायबल कन्वेन्शन जाल्यात, पूण देवाचें उतार आमचे भितर रेगाना जाल्यार भाव भयणो आमी रुपांतर जायना. देखून आज सोम्या कडेन एक कृपा मागया, सोम्या आमचे लागीं तूं उलय, तुका आमी आयकोंक आयतीं आसा. तुज्या म्हणयार मुखांतर आमचे लागीं तूं उलयताय. पवित्र आत्म्याक तांचेर धाड, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां भर, आमचे ते सगळे खोटेपण भस्मून उडय. आमकां तुज्या पुता जेजूची बरी खबर आयकोंक आमचे कान, आमचें काळीज उगड म्हण जेजू लागीं मागया. आनी दिसपट्टें आमच्या पातकाक फाट करया, मागण्यांत बळिश्ट जावया, देवाच्या उतरांत गुण जावया. न्हय केवळ हांगासर ह्या बायबल कन्वेन्शनाक आयिल्ल्या वेळार मात्र हर एका दिसा देवाचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. हें उतार थंयसर परत आनी परत आमच्या दोळ्या मुखार आसा. क्रिस्ताचें उतार तुमचे मदें वस्ती करता. बाबा भयणीनो, आमचो जेजू आमचे मदें आसा, आमचे लागीं तो उलयता, आमचे सांगाता तो समकता, ताजे सांगात आमी समकोवया, आमी रुपांतर जातल्या. ही सुकृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. उबी रावया, आमच्या बवर्ताची उसारणी करया. एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी दान वस्तूंचो रचणार आनी एका समया जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळा परवीं बापातान जल्माला. देवातान देव, उजवाडातान उजवाड, खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव, तो देवातान जल्माला, ताका रसूंक ना, बापा ताचेर सर वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां बसोत आनी आमचे सोडून बसोत सर्गार्थान तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव करमरेची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे बसोत पावस पिलाताकाल ताका खुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनः जिवन जालो, सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांचे नेमेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुताता निप जाला, बापा आनी पुता बराबर, ताकाय संसर्को नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभा देवर मी तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक
आनी दोन उतारी आपलेले देव सभेक हांव सतमानता पातकांच्या बॉक्सांच्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विस्वासून रावता आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचे उतार आमी आयकून तासावन हो म्हजो मोगा आसो ताका तुमी आयका म्हूण बापान सामका आयकूंक उलो दिला. देवाचें उतार आमी आयकून आसाव. ह्याच देवाच्या उतरान प्रेरीत जावन आमची मागणी सर्गींच्या बापा समोर आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेन सुवार्ता परगट करच्या पवित्र वावराक समर्पण केल्ल्या पाप साहेब, गवळी बाप आनी हेर सर धार्मीक आनी लायीक मुखेल्यांक आत्मीक रुपांतराच्या परजळांत बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. देशाचे प्रगती खातीर वावुरच्या मुखेल्यांनी सता नितीन जियेवन प्रामाणीकपणी लोकांची सेवा करूंक तांकां तुज्या बेसावांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां तुवें तुज्याच दैवीक परजळान भागीदारां केल्याय. हो परजळ उणें जायना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी बरवोसो सदांच जीव दवर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक केदींच पयस दवरिनासता तांचो मोग करूंक आनी तांच्या दैवीक अनुभोगांतावन प्रेरण जोडूंक तूं आमकां शिकय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी देवाच्या उतराक पाळो दिवन प्राजिताचो महत्व समजून जिणयेंत निराशी जायनाशें तुज्या उतराच्या हाजरेन सदांच जियेवंक तांकां बरें मोण दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बायबल संमेलनाक दान दिल्ल्या सर्व दानींक आनी वावुरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या उतराच्या बळान तांच्या उदारपणाक फावो तो प्रतिफळ लाभय आनी तांच्या कुटुंबाचेर आनी उद्यमाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. येवटरिस्ताच्या मेजा बोवारी हाजीर जाल्लेल्या आमी सोमेस्तांनी तुज्या पुता जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जियेवन आमची जिणी बदलून दैवीक रुपांतरपणाचो अनुभव जोडून हेरांक तो वांटूंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. भाव भयणो, आजकालची न्यूज तुमी पळयतात. गल्फ राष्ट्रांनी झुजाचें वारें उपजालां. एक घडी भर आमचे हात जोडया. आमची जायतीं भाव भयणी ह्या राष्ट्रांनी काम करून आसात. भिरांतीचें वातावरण थंयसर आसा. देवा, तुजें राज शांतीचें, समाधानाचें, बोगसणाचें, राजी संधानाचें परत स्थापीत कर. तुज्या राजांत आमकां जियोंक फावो कर. ह्या राष्ट्रांनी शांती स्थापन कर. तांच्या मुखेल्याची मनां उजवाडाय. सतान नितीन सोलोंक तांकां तूं फावो कर. ही सगळी मागणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
म्हज्या भावां भयणीनो, आमचें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. भोव दयाळ बापा, आमच्यो करण्यो पळोवन न्ही पूण तुजी काकुळतीची ससणीक येवजण पाळून आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्या मरणाचो तुवें भस्म केलोय आनी आमकां मारपण परगटलें. ताच्या मरणांनी पुन्हा जिवंतपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुज्या आपोवण्या प्रमाणे पवित्र जावंक आनी अमरपण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या. वो नवो काळ सोडवून येसो आमच्यो वायट वंदवण्यो दमून तुजी साकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरना तसल्या वस्तूंचे दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनमासी काळजान आमी आतां गायता. जय जय तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडोणी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक ताणें दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक ताणें दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso gutu pargatuya.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणाची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन मागता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुना जिवनपणाचो बरोस धोरण मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या असो मेस्तांक तुजे पसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमो जाल्ल्या आम्हा सोमेसांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मुरये देवाचे माये सांगाती बागेवान जुजेती सोपोती बागेवान धम दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमचो देव आमचो मोगाळ बापय आमचे सांगाता तो आसा आमचो मोग करता आमचे सांगाता समकता आमच्या लागीं उलयता. ह्या बागी भेळार ताका आमी सक्कड सांगाता मेळोन उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्परा सर्वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें पिडेशिडेंतलें दुश्टिकायेंतलें सर तराच्या झुजाच्या वातावरणांतले आमकां तूं सदांच निवार. दया करून ह्या जिवितांत तुजे सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेक आमकां तुजें उधार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर विघ्ना आकांतांतलें वाठय. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजीच शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोमया पूण आमच्या बवाट्टाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमाणे आमकां तुजी शांती दी आनी आमकां एकवटान आनी मोगान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमकां. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हणजे भाग म्हाका फावना पूण मगचनो आतां
पवित्र कुमगार सेवसो वेळ तुमकां खंयसर लागीं जाता थंयसर वचून भक्तीपणी पवित्र कुमगार सेवसो म्हणयारी क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना आमेन म्हणून व्हडल्यान भावार्थाची जाप दिवची ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ ಆದುದರಿಂದ ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಇದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು Gesù tu già
उभी रावया. प्रार्थया. भोव दयाळ बापा, तूं आमकां आपयताय आनी मोगान आमकां सांबाळताय आनी तुवें बसयलां तें आमकां फोव नासलेलें तुजें मोगाचें देणें तुज्या प्रितीवंत पुता जेजू सारकें कुडियत्म्यान आनी पवित्र आनी महिमेमो जावंक तूं आमकां आपयताय आनी आमोलेक देणें तूं आमकां फोव करतालोय म्हूण बसयताय. तुज्या आपोवण्या प्रमाणे जियोंक ह्या पवित्र काळार अदीक व्हडे उमेदीन प्रयत्न करूंक आनी तशें तुवें बसयल्लें दायज जोडूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बापू आनी पुतू आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी उपरांत सेवंक वेच्या उंड्याचेर आतां प्रधान याजक आशिर्वाद घालतले. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां राखताय, सांबाळताय, पोसताय. आमच्या जिवनाच्या पोशणाक ददोसी मळबसो दोद दंडीचो इट तुवें दिलाय, आमी तुका दिनमसता. आज ह्या संजेच्या वेळा आमी हांगासर आसा. आत्मीक खणान तुवें आमकां इदोड सुद्दां दोशी केलें. जिविताच्या उतरान आमचे उंडे तुवें आमचे आत्मे तुवें पोशीत केले. अरण्यांत मान्ना दिवन तुवें तुजे परजेक पोसलें. आज हांगासर तुजे उतार आयकूंक आयिल्ल्या ह्या परजेक दिवच्या ह्या उंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या वरवीं आमची कुडीची बुगतून थांबय आनी सडीत मापान आत्मी खणाक आमी अत्रेकून रावंक फोव कर. तूं जियेतान रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या
बेगीन क्रिस्ताचे कृपेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसमनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो हे मिसाचे पवित्र बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयलेले जावन आसात मनादीक बाप एंड्रू लियो सोजू विगार बोंदेल तांचो आमी उपकार बावडटा. ह्या मिसाक गितां गावन मागोवंक आमकां आधार दिला. मेल्विन पेरीस हाच्या मुखेलपणार आंजेलोर फिरगजीचो कोयार पंगड तांचोय आमी उपकार बावडटा. हाची देवस्तुती सोलून वेल्या सिटी वाराड्याच्यांनी तांचोय आमी काळजांतावन उपकार बावडटा. मोगाचनो आतां स्तुती गायन अर्गा होगळापाची गितां आमी गातल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan tuka sumya Jesu. Argan tuka sumya Jesus. Oglap tuka sumya Jesu. Oglap tuka sumya Jesus. Mahima tuka sumya Jesu. Mahima tuka sumya Jesus. Aradan tuka sumya Jesu. Aradan tuka sumya Jesus. Stuti tuka sumya Jesu. Stuti tuka sumya Jesus. Argan tuka sumya Jesu. Argan tuka sumya Jesus. Hallelujah. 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 केले वडले जाणान Hallelujah. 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 युक्रिस्त घेतल्या उपरांत आमच्या मुखामळार संतोष येवन ती प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. एकामेका बगले नासल्यांक सांगा हात दिया शेकेन दिया आनी सांगा प्रेज द लॉर्ड. जीजस लव्स यू. जेजू तुजो मोग करता, पाशार करता, पाशार करा ती शांती तो संतोष. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जेजू आमचो सोमी आनी आमचो सोडवणदार आमी ताका अर्गां दिवंक पावू. कित्याक तो आमच्या सर कश्टांच्या वेळार आकांताच्या वेळार तो आमचे संगी आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी बसयल्ले कडेन सोमयाक आमी अर्गां दिवया, होगळाप दिवया. Somi, tun somozo di, wakari tuka karzanta. Tun somozo rasna, tun somozo dani, wakari tuka karzanta. Tun somozo somi, tun somozo di. सांगात मुजो वाईट वेळार आधार दिवचो, कोपान तुझ्या संतोष घेतलो. तूच जेजू मुजो वाईट वेळार आधार दिवचो, कोपान तुझ्या संतोष घेतलो. तू जेजू राई मुजो कुरपेचो समदीर कसो तारो मोजा जिविताचो. तूच म्हजो आधार, तूच म्हजो आधार, तूच म्हजें बळ, वाकरी तुका काळजांता.
तूच मोजो देव वाकरी तुका काळजंता तूच मोजो रस्तार तूच मोजो धनी वाकरी तुका काळजंता सांगात मिळून गावया आमी तूच मोजो सोमी तूच मोजो देव वाकली तुका काळजंता तूच मोजो रस्ता तूच मोजो धनी वाकली तुका काळजंता तूच मोजो आदार तूच मोजे बोळ वाकरी तुका काळजंता तूच मोजो आसरो तूच मोजे जू वाकरी तुका काळजंता तूच मोजो आदार तूच मोजो आदार तूच मोजे बोळ वाकली तुका काळजंता तूच मोजो आसरो तूच मोजे जू वाकली तुका काळजंता जेजूस वाड मोजो सांडलेल्या आदर्शिल्लो विश्वास तुजेर मोजो ठेवता तू जेजूस वाड मोजो सांडलेल्या विश्वास तुजेर मोजो ठेवता तूच जेजू केल्लोय मोजो मोगना तुजे वसलो धांवन तुजे सरशी येता तूच जेजू केल्लोय तूच जेजू केल्लोय मोगना आनी तुजे वसलो धांवन तुजे सरशी येता तूच म्हजो सोमी तूच मोजो सोमी तूच मोजो देव वाकली तुका काळजंता तूच मोजो रस्तार तूच मोजो धनी वाकली तुका काळजंता तूच म्हजो सोमी तूच मोजो सोमी तूच मोजो देव वाकली तुका काळजंता वाकरी तूच मोजो रस्तार तूच मोजो धनी वाकली तुका काळजंता हालेलुया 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 ओढा झाला स्तुती करूया हालेलुया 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 तू आमचो इश्ट आमचे सांगत आसो देव तू आमचो देव आमकां रक्षण करचो देव तू आमचे मोदें आसो देव आमकां आपडचो देव आमकां गुण करचो देव आमकां सत्तेन भरचो देव आमचो मोग करचो देव आमच्या लागीं उलोवचो देव हालेलुया हालेलुया आमच्या समिया तू आमचे मोदें आसाय हालेलुया तुका जावं महिमा तुका अर्गा तुका हगळा तुका स्तुती हालेलुया हालेलुया Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मगच्यानो बायबल मेगा संमेलनाच्या पयल्या दिसा देवाचें उगडापण जेजूचें मनशापण देवाच्या सृश्टेंत देवाचें उगडापण आनी मिस्तेरान जेजूचें मनशापण आमी नियाळ केलें आनी कालच्या दिसा करार आनी संस्कार देवान
इस्रायल पोरजे सोवें करार केलो आनी जेजू संस्कारा मुखांतर आमचे सोवें समकता आनी आज मोगाचो न्हू दिशा आनी आदर्श देवाच्या उतराची दिशा आनी मोरयेचे हे देवाचे उतर जियोंक आदर्श आयचो जेराल विशय जावन आसा देवाच्या उतराची जाणवाई आनी प्रतिक्रिया दिशा दाखोवच्या देवाक आमची प्रतिक्रिया तर मोगाचो आतां आयच्या दिसाचो पयलो उलोवप पोरण्या सोल्ल्यांतलो आमी आयकोंक तयार जावया देवा उतराचो दिवो अंतस्करणांनी दैवीक दिशा देवाचें उतर आमकां ताच्या सांगातपणान भरता देवाचें उतर तें उजवाड दिवचें दैवीक सक्तेन भरलेलें आमच्या जिविताक एक दिशा दिता ह्या विशयाचेर उजवाड फांकूंक जाणवाय दिवंक आमचे सोवे आसात मनादीक दोतोर प्रवीण लियो लसरादो कार्यदर्शी कातोलीक विद्या संस्थो वेलकम डियर फादर Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचेनो पोरण्या सोल्ल्यांतले निर्गमन पुस्तकांतले देवाचें उतर आमच्या ह्या नियाळाक हांवें विंचून काडलां आमी बसुल्ले कडेनच चीत दिवन आयकुचें अध्याय 20 वाक्य 1 तावन मुखार देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडुल्लो तो देव म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय मुर्ती वा कसलेच वस्तूंचें रुपणें करिनाका जावं तें वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडतेल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना साबताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय जावं तुवें जावं तुज्या पुतान जावं तुज्या धुवेन जावं तुज्या चाकरान जावं तुजे चाकरणीन जावं तुज्या जानवरान जावं तुजें सोवें तुज्या घरांत वस्ती करतेल्या परक्यान कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा तें सर्व रचलें पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो त्या पासत सर्वेस्परान साबताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब आवको मेळटलें जिविशी मारिनाका प्रद्वार करिनाका चोरिनाका तुज्या पेल्या विरोध फोटसाक सांगिनाका तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका तुज्या पेल्याचे बायलेची वा ताच्या चाकराची वा ताच्या साकरणीची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाडवाची वा ताचे कसलेच वस्तूची आशा करिनाका देवाचें उतर हें देवाचे ओडोपकार प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या न्हू फाटल्या 2 दिसांत हांव न्हू आमी देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराचो अर्थ तांतून आसली गुंडाय आनी समजून आमच्या जिविताक लिसांव जोडते आसांव आनी दोळस आमी आयकल्ल्या प्रकार आज आमच्या मुखार आसचो विशय देवाचें उतर आमच्या जिणयेक दिशा दिता आमच्या जिणयेंतलो काळोख उजवाडायता
आमच्या जिणेंत कितेंय घुसपड आसा तर तें आमकां सारकें करून दिता. आनी विशेश करून आज आमी नियळटाव परण्या सोल्ल्यांत देवान 10 उपादेश दिवन कशें इस्रायल परजेच्या जिणवितांतलो काळोख पयस केलो, तांकां जिणेक एक दिशा दिली, तांच्या जिविताक तांच्या राष्ट्राक एक दिशा दिवन कशें तांकां उखल वयर हाडलें म्हणल्या विशीं. 10 उपादेशां भायर ह्या 10 उपादेशां वयर आमी हें सगळें मांडून हाडयेत आनी सगळ्या परण्या सोल्ल्यांतली शिकोवन कशें ह्या 10 उपादेशां मुखांतर इस्रायल परजेक उजवाड जावंक पावली, तांचें कोशेट, तांचें काळीज, तांचें मन ह्या शिकोवणे मुखांतर उपादेशां मुखांतर तांकां वाट दाखोवंक पावली म्हणल्यार आमी समजतले. हांव देवान इस्रायल परजेक कित्याक 10 उपादेश दिले? तेच 10 उपादेश आमकां क्रिस्तांवांक कित्याक दिले? पयल्या कुमगाराक तयाराय करूं 10 उपादेश बायपाट करून. मोगाचो न्हू, परण्या सोल्ल्यांत इस्रायल परजेक देवान कित्याक 10 उपादेश दिले? हांवें दोळच सांगलें, हाच्या प्रस्तावनांत आमी आयकलें, तांणी विंचून काडलेली परजा जावन सारकी जिणी जिवंक आशिल्लें. कित्याक म्हळ्यार इस्रायल परजा 400 वर्सां वयर इजिप्तान गुलामपणांत आशिल्ली. कितें अब्राहमाक मेळ्ळलो भावार्थ आज आमी मिसा वेळा आयकल्लो, तो तांणी होगडायिल्लो परक्या गांवांत त्या कश्टांच्या वेळा, आनी आपले देवान तांकां विंचून फाटीं हाडिल्लें मैजे मुखांतर. आनी ह्या लोकांक खंयचें सारकें खंयचें चूक कळीत नातिल्लें. सगळो लोक घुस्पाडिल्लो. आनी ह्या वेळार देव 10 उपादेश दिता आनी म्हणटा, तुमी म्हज्या परजेन हेच भाशेन जियोंक जाय. हांव कितें सांगता तें तुमच्या काळजांत आनी मनांत खंचून दवरा. तुमच्या सदांच्या जिणेंत दिवो तसो हे उपादेश तुमकां उपकारा पडटले. प्रेज द लॉर्ड. आनी पयलो उपादेश आसा, कितें म्हणटा तुमी? देव, सर्वेस्पर देव एका निजा देवाक मान दी. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 20 वाक्य 3. एका निजा देवाक मान दी. एका उतरान सांगचें तर मोगाचो न्हू, सगळ्या उपादेशांचो ह्या जुदेवांच्या भावार्थाचो, इस्रायल परजेच्या भावार्थाचो आनी आमच्याय भावार्थाचो, क्रिस्तांवांच्या भावार्थाचो प्रिएम्बल म्हणयेत. कशें कॉन्स्टिट्युशनाक एक प्रिएम्बल आसा पळय, त्या भशेन हो पयलो उपादेश आमकां दिसून येता. कितें म्हणटा? सर्वेस्पर देव एका निजा देवाक मान दी. हांव तुमचो देव, तुमकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुटयिल्लो. कशें एक राई आपल्या परजे खातीर केल्लीं कामां विवरून आपणाक मान दी जें म्हण सांगता, तशें सर्वेस्पर देव आपल्या परजे कितें म्हणटा? हांव असोलो तसोलो देव न्हय, हांवें तुमकां वैयक्तीक रितीन बाचाव केला म्हणटा तो. देखून तुमी म्हाका मान दिया. तुमी म्हाकाय मान दिया म्हण सांगना, पूण म्हाका मात्र मान दिया म्हण तो सांगता. म्हाका मात्र मान दिया. कित्याक देव अशें म्हणटा? तेवळची संस्कृती कशी आशिल्ली? पॉलिथेइजम आनी म्हणटा हांव. एक देव न्हय, लोक कितल्या देवा थंय पाती येतालो? साबार देव आसात. आनी इजिप्तान कितले देव आसा जाणान? 2000 वर्सांचे चड देव थंयसर आशिल्ले. हर एक देव आपडलें पळयल्लें गुल्लें आलुल्लें सक्कडी देव म्हण ते चिंताले. माणकोय देव, सुकणेय देव, कावळोय देव, आनी कितें आसा सगळें देव. नई देव, फारोवर आई देव. 2000 देव म्हळ्यार दिसाक एकल्याक उलो मारल्यार पावचो ना. सकाळीं संजे दनपारां राती घंटे एकल्याक उलो मारिचें पडटे. आनी असल्या घुस्पडाच्या वातावरणांत हांव आयिल्लो हो लोक, आनी असल्या लोकांक देव व्हडली विंचोवन दिता. यू मस्ट बिलीव ओनली इन वन गॉड. तुमी म्हाका मात्र मान दिवचे. यू मस्ट ऑनर मी अलोन. हे मोगाचें व्हडली विंचोवन जावंक पयली इस्रायल परजेक. निजा देवाक मात्र मान दिवचें. दे हॅड टू ट्रस्ट ओनली द वन गॉड हू क्रिएटेड देम अँड रिडीम देम. प्रकृतीच्या खंयच्याय वस्तूंक तुमी मान दिनाकात. कित्याक? हांव जावन आसा तुमकां रोचुल्लो, तुमकां पसचो, तुमकां बाचाव केल्लो, तुमकां सोडवून दिवचो देव दुसरो देव ना. देखून तुमच्या सक्कट देवांक तुमी वेगळा आसार दिया. डिवोर्स देम, गेट रीड ऑफ देम. तुमकां आनीक दुसऱ्या देवांची गरज ना.
तुमच्या शोकेजीन ल्हान ल्हान हेने तेने धाकटे धाकटे देव दवरल्या तर तुमच्या आंगांत हेने तेने कांय आसा तर काण्ण उडया. यू डोंट नीड देम. आय एम देअर फॉर यू. आनी देखून तांच्या काळजांत आसली घुसपड, तांच्या कोशेडांत मोतींत आसले घुसपड नीव रावच्या खातीर देव पयिल्ले म्हणटा, आय एम द ओनली वन गॉड. हांव एकलोच देव, दुसरो देव ना. साबार देव असला कितें जाता? घुसपडटा आमी. कोणाक जर हंपन खट्टा वचोंक जाय कळीत ना, तुमी एकल्या कडेन सारल्यार तुमकां वाट दाखोवंक पुरो. दोगां जाणां कडेन सारल्यार तो उजव्या की दाव्या मुखल्यान पडटा. 10, 15, 20 जाणां कडेन सारल्यार कळीत नातलोय तुमकां वाट दाखय तर हांगाच आमी उरतले. हांव मोगाच्यान आमच्या जिणयेंत आमकां खंय वचचे तर आमकां निजा देवाची मार्गदर्शक आसा, उरल्या देवांची गरज ना. आनी हो देव म्हणटा, मुर्ती तुमी करिनाकात, इमाज्यो करिनाकात, आनी इमाज्यो कर्ण तुमी म्हाका तातूंत घाली नाकात. कित्याक म्हळ्यार इजिप्तांत तशेंच करताले. हर एका देवाची एक इमाज करताले आनी इमाज कर्ण त्या इमाजा फाटल्या देवा फाटले ह्या कितें आसात त्या इमाजीचें तोंड उक्तें कर्ण तांचो देव ताचे भितर येवचे बरी ते करताले. आनी सर्वेस्पर देव म्हणटा, तुमी रसिल्ल्या त्या मातयेच्या लोंकडाच्या ह्या फातरांच्या इमाजींनी हांव येवं रावना. तुमी म्हजें तोंड उक्तें करचें नाका, म्हाका तोंडाक दिवचें नाका, म्हाका न्हेसोवचें नाका, म्हाका न्हाणोवचें नाका. कित्याक हांवें तुमकां रचलां आनी हांव तुमकां न्हेसोवंक दितां, हांव तुमकां खावंक दितां, जेवंक दितां, आनी तुमी म्हाका कितें दिवचें. आनी देखून असलो सर्वेस्पर देव पयल्यान पयलें एका परजेक एक दिशा दिता. तुमी जावन आसात एक राष्ट्र आनी तुमकां आसतलो एक देव आनी ताचो मात्र फाटलाव तुमी करा. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमी रुपणे करियेतगी देवाचें करूंक जायना. देवाची इमाज्यो करियेतगी करूंक जायना. इस्रायल परजेन भांगाराचें वासरूं करून तांच्या देवाक यावेक तातूंत घालूंक पळयलें, पूण देवान तांचे तें वासरूं तिरस्कार केलें. मोगाच्यान आमकां कातोलिकांक आजकाल थोडी बोट दाखयतात. कितें म्हणटात? इमाज्यो आसात, इमाज्यो आसा, इगर्जांनी पळया, इमाज्यो आसात, फायनलां आसात, हें म्हणटोनी पळया. मोगाच्यान देवाचें रुपणें करियेत जाल्यार एक मात्र रुपणें. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी तें पळयता, देवान कोणाक आपल्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो कन्न रचलो? मनशाक. व्हेरी गुड, प्रेज द लॉर्ड. आनी देखून देवाचें सारकें रुपणें जाय तर हांगासर आसात बसलेले आमी सकडा, हांव आनी तुमी. देव कसो म्हूण आमी पळयचे तर एकामेका पळयल्या पुरो. आनी तोच देव आमी कालच्या दिसा परच्या दिसा परत आनी परत आमी आयकलें आनी आजय आयकलें. 2025 वर्सां आदीं मनीस जावन आयलो. आदांक आनी एक आपल्या सारक्याची स्वरुपाची रचल्या त्याच कुळी असो सांदो जावन देव आयलो. आनी देखून आमच्या इगर्जेंत आसची रुपणी इमाज्यो कोणाच्यो? पयल्यान पयलें जेजूचो खुर्सार हांगासर आसा कुरीस. जेजू मनीस जावन येवन देव कसो आसा आम ताणें आमकां दाखयलें. देखून आमी देवा बापाची आमी आमकां रचलेल्या रचणाराची इमाज आमी खंय करूंक ना. आमच्या इगर्जांनी इमाज्यो आसा तर पयल्यान पयलें क्रुसिफिक्स जेजूची. प्रेज द लॉर्ड. ह्या जेजूक मनीस जाल्ल्या देवाक चरित्रेन पळयलां. आनी आयले वार विल्ले काणूर गेल्यात गी कोणी? हांगासर कोणी गेल्लीं आल्या हात वयर घाला. साबार जाणां आसात. थंयसर जेजून आमकां सेल्फी दिल्या ताची. वय मू सेल्फी आपणाचीच फोटो आमकां एवकारिस्तान दिल्या. तुमी जर म्हाका पळोवंक ना तर हांगा येवन पळय, हांव एवकारिस्तांत हांव आसा. ताणें स्माईल करून सेल्फी काडूं ना. कित्याक म्हळ्यार निमाण्या ब्रेस्तारा दीस एवकारिस्त घडटा आसतना जेजू कितें घडयलें? ताका विशेश दूख आशिल्लें. दुसऱ्या दिसा ताका कुर्सार मरोंक आशिल्लें आनी ती खंत दूख आनी थंयसर आसली ती जडाई मनशा कुळाच्या पातकाची थंयसर दिसून येता. देखून मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी कातोलीक कोणी मुर्ती पुजा करिना. आमच्या इगर्जेंत आसची, आमच्या इगर्जे बोवारे आसची, सक्कडी इमाज्यो जावं, पायनलां जावं, गुर्तू जावं, आमकां देवा थंय, आमकां रचलेल्या देवा थंय, आमकां सोडयलेल्या सोडवंदारा थंय, आमकां सोडवंदार दिलेल्या मोरये थंय आमकां मान आनी गौरव दिवचें आनी आमच्या भावार्थ घट करचें. हातेरां शिवाय तातूंत देव आसा, तातूंत आमी देवाक भरलां म्हणलें चिंतप आमकां ना. आनी देखून अजून आमी उडास तोरी आमी हर एकली एका निजा देवा थंय सतमंता भावार्थ दवरता. प्रेज द लॉर्ड. पूण आमकां हेर धाकटे धाकटे देव आसात गी.
मीस जाल्या उपरांत रेतीर जाल्या उपरांत आसचे नान्नगी आसचे नाका पूण हांवें हें तेणें आयकलें थोडी माट मंत्रां पितीसपणाचेर इल्लो भावार्थ दवरलेली आसात म्हणून आज रेतीरेक येवनात आसतलीं पूण हें तेणें आसूंक पुरो. आमची संस्कृती अशी आसा, आमच्या शेजारा आसात, कामाची आसात, आमचे इश्ट मंत्र आसात. मी सांग तुमी वसा रेतीरेक वसा तें पूण थोडे फावटी आमकां इल्लोसो दुबाव येवचो आसा. आमी मागले आमकां मेळना, आमी चिंतले बरी जायना, आमकां कस वयर वयर येतात, कांय केन्नाय कितें केलां गी म्हणलें एक दुबाव येवचो अवकाश आसा. सुमार वर्सां आदीं घडयलें घडीत हांव काजीतोर जावन आसतना सोनवाराचे मीस आयचे बरीच आयताराचे लितुर्जी जावन म्हज्या एक वळखीची एकली अंकवार टिचर प्रायेस्त उलोवन गेल्ली ती. थोड्या वेळान तिचें फोन आयलें म्हाका आनी फोनार रडतें आसा. हांवें सांगलें काल जालें टिचर, फादर हांगा ये म्हज्या घरा एक घडीत घडलां. हांव तक्षण लोबार आशिल्लो गेलो, पळयत आसतना ती एकसुरी स्त्री रावची, तिचें एकच ल्हानशें कूड आनी किचन ल्हानशा घरांत दोनी घरां आशिल्लीं. भायल्यान बीग घाल्लें आनी त्या बिगाक कोणेंगी मिसातान पाटी येता आसतना मिरसांग आनी लिंबू आनी इल्लें तांबडें इल्लें कल्लर घालून दवरलो. ही पळोवन भियेली, रडली, शेजारची पुरो आयिल्ली. म्हाका फोन आयलो, हांव गेलो, आदमेन काडूनच गेलो. हांवें थंय बांदिल्लें, ओण काडलें, मिरसांग्यो थंय माडा म्हळ्यार उडयल्यो, लिंबू बलसान घालो, बरो आशिल्लो. आनी मागणें केलें आनी सांगलें बाय कांय भियेनाका, देव आसा. तुमी सावसून आयलाय, कुमगारखाण आयलाय, कांय भियेनाका, कांय जायना. कोणें तुका कितें बेश्ट आयला री, तो रसलोलो देव ताच्याक व्हरतो, दुसरो ना. राव तूं एकलीच राव. एखाद्या वेळा तुका बेन दिसलें तर गुरकारणेक थंय गुरकारणी आली, तिका सांगलें कोणी एक रावंक एक वेवस्था करा, पूण गरज ना. हांव फाटीं आयलो, शेनवाराचो दीस, मीस आनी पुरा जालें. लिंबो कित्या उडोवचो, बरें करन शरबत करन पियेलो. कांय म्हजो ताळो सोडून आले बघता की तुमकां ना न्ही, सुमार वर्सां जालीं. आनी हें घडीत हांवें बेंगलोर येतीर दिता आसतना एक कडेन सांगिल्लें एका फिरगजेंत. 20 जाल्या उपरांत एकलो मनीस आयलो आनी म्हणलो मलगडो, फादर लिंबो तुमी सरबत करून पियेल्लें व्हडना, तुमकां वोड मेळ्ळ्या, पवित्र आत्मा मेळ्ळा. आमी म्हणी पियेल्लें जाल्यार गेल्ल्या कागद. इतलें पुरा सांगून पुस्कू जालें. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जायत्यांक आमकां देवान इतलो विश्वास दिला. हांव तुमकां राखतां, पसतां, सांबाळतां जाल्यार खंयी इल्लेशें ओडुल्लें बरें जावचें. इस्रायल परजे थंय असली घुसपट गोंदळ जायती आसली. तांकां साबारपटी देवान सोडलां म्हूण बगलें. कश्ट येता आसतना, अनवार येता आसतना, झुजां जाता आसतना, पिडा शिडा येता आसतना देखून परक्या देवा फाटल्यान ते देंवले. मोगाचो न्हू, तुजे थंय म्हजे थंय आज हें घडटा की जिनियन सोलवून येता, पयशे होगडायले, पिडा शिडा आयली, रूख झाडां मेली, मोडलां पडलीं, कोले जडले, केस जडले आनी कितें जालें. म्हाका दुबाव येता गी. पयलो उपादेश कितें सांगता, दुबाव नाका. तुजो देव तुजे संगी आसा. तुजे सर्व दूख कश्ट तो जाणा. तुवें वाट चुकोवन येचें न्ही, अंधकाराच्या वाटेक परत फाटी येचें न्ही. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दुसरो उपादेश कितें सांगता, देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका. नांव म्हळ्यार सकत, नांव म्हळ्यार बोळ, नांव म्हळ्यार पावर. कोणाय की नांवां नापयताय म्हळ्यार तुका ताचेर कंट्रोल आसा म्हण जालें. आमी सट्टाव जावन एकाच प्रायेचीं जाल्यार नांवां नापयता वय मो. पयले स्त्रियो आपल्या दादल्याक नांवां नापयनातल्यो, आतां आपयता. तशें म्हळ्यार कंट्रोल मेळ्ळा म्हणून न्ही, पूण पयल्यांचें सारकें नातलें, आतां सगळें सारकें जालां म्हणून अर्थ. मोगाचो न्हू, देवाक इस्रायल परजे इजिप्तांत आसतना दोनसो लोक नांवां नापयतालो. कित्याक तांची बुट्टी कामां करूंक. ह्या देवाक हें काम, त्या देवाक तें काम. आनी देवान हें पळयल्लें आनी देखून इस्रायल परजेक तो सांगता, तुमी थंय वचून तुमच्या धाकट्या धाकट्या देवांक नांवां सांगून हें काम तें साम केरयलें बरी, म्हजें करना करय नाकात. हांव तसलो देव न्हय. हांव यावे जो आसा तो. देखून खऱ्या सताच्या उजवाडाच्या कामाक मात्र म्हजें नांव वापरा. देवाचें नांव विविध संगतीक वापर येतें, वायटाकी वापर येतें. आनी देव म्हणटा म्हजें नांव व्यर्थ काडी नाकात. म्हजें नांव पवित्र. हांव तुमकां रचलोलो, हांवें तुमकां पसलां, हांवें तुमकां सोडयलां. देखून कोणेय तुमी म्हजें नांव वायटाक वापरचें न्हय.
म्हणून तो आमकां स्पश्ट रितीन सांगता. मोगाच्या भावने भयणी न्हू, आज आमी क्रिस्ताचे पाटलावदरी तर इस्रायल परजे बरी देवाचें नांव गौरवान, जेजूचें नांव गौरवान, संतां भक्तांचें मरयेचें नांव गौरवान वापरता ओगी. वा आमची जिणी गौरवाची, देवाच्या मनशांक मान दिवची तसं लेगी म्हणलें सावाले सोरूंक जाय. तिसरो उपादेश साब्बाताच्या दिसा सोगडास तर आनी तो भगवंतपणी सांबाळ. निर्गमन अध्याय 20 वाक्य 8 ते 11. इस्रायल परजेन 400 वर्सां गुलामपणांत एकच काम केल्लें. कोणाक कळिता की कलें काम म्हणून? आपा आनी इडल्यो न्हय, इटे करचें. करेक्ट. कसलें काम केल्लें? इटे करचें. 400 वर्सां, सुमार 507 तकले म्हणयत तांकां एकच काम आसलें, इटे करचें. रजा नातली, CL नातली, EL नातली, सिक लीव ना, मॅटर्निटी लीव ना, लॉस ऑफ पे ना, PF ना, ग्रॅट्युइटी ना, कांय ना मोगाचो ना. इटे करूंक सकाळीं तावन सांज म्हणसरी जेवंकय समाधी नातले, विशव नातलो. एकच सवाल विचारचालें, तुवें कितले इटे केले? मनशां बरी देखूंकच ना, गुलामा बरी मन जाताचें की फास्ट तांकां केलें. आनी देव विंचून कांड तांकां पाटी हाडून कितें म्हणटा? तुमकां हांव एक दीस साब्बात ह्या विशेवाचो दीस दिता. तांकां फ्रीडम दिलें मोगाचो न्हू, तांकां सुटका दिली. येदोळ तांकां रेस्ट नातलें. पयले फावटी तांकां घन आनी मान दिवन म्हळें, यू नीड टू रेस्ट. 6 days यू वर्क. 6 दीस तूं काम कर आनी एक दीस तूं रेस्ट कर. तुमी गुलाम न्हय, तुमी मनजाती न्हय, तुमी गाडवां न्हय, तुमी मनीस. तुमी म्हज्या सारक्याची आनी स्वरुपायची. देखून तुमचें मोल तुमी कितले इटे केल्या म्हणल्याचेर होंदोन न्हय, बागर तुमी हांवें रचलेली विंचलेली पर्जा म्हणल्याचेर आसा तुमचें घन आनी मान. आनी देखून साब्बात जावंक पावलो मोगाचो न्हू. ह्या लोकांक देवान घन आनी मान दिवन तांचें स्थान मान उबारलो एक दीस. दुसऱ्यान देव म्हणटा, ह्या संवसाराचें मोल काम कन घोळोन गळशिल्ल्यांत ना. बागार गळशिल्लें तें व्हरून पळोवन रचलेल्या देवाक दिनवाश्यांत आसा. देवान सयत संवसार 6 दिसांनी रचलो आनी 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. आनी तो मनशाक म्हणटा, सायबा तुवें 7 दीस काम करची गरज ना, एक दीस रेस्ट कर, एक दीस विशेव घे. विशेव म्हळ्यार कितें? हात पांय सोडन कटल्यार न्हिदोन कर्ण पडचें न्ही, कोणें तोंडार दिवचें. विशेव म्हळ्यार कितें? तूं केदाळय कितें करून आसा तें सोडन दुसरें त्या दीस कर. आयले वार माध्यमांनी थोड्यांनी सवालांक करून विचारलें आसा. आयतारा दीस थोडे फावटी आमकां इगर्जेंतच जालें, आमकां घरा वचूंक मेळना, आमकां रावंक मेळना, दोतोनी ना, तें ना, हें ना, तें म्हणून थोड्यांनी सवाल केल्लें, थोड्यांनी आयकलां आसतलें. मोगाचो न्हू, एक उडासतो रा. देवान आयतारा दिसा तुमी घराच रावा म्हूण सांगिल्लें न्ही, तो दीस पवित्रपणी सांबाळा म्हूण सांगिल्लें. देखून सदांय 6 दीस कितें करताय तें सोड न्हू, 7व्या दिसा देवा खातीर आनी तुज्या भावा भयणी खातीर कांय इल्लें कर. देखून आयतारा दिसाय तूं बिजी आसाय, फिरगजेंत आसाय, संघ संस्थांनी आसाय, वाड्यांत आसाय, सेवेचें काम करताय, ह्या लितुर्जीचें काम करताय, ह्या देवाच्या उतराची सेवा करताय, तो जावन आसा तुजो विशेव. आनी कांय काम करनासतना पिकनिका वचून म्हाज्या करूंक दिल्लो दीस न्हय, आमी करया. वेळ आसा आमकां कुटुंबा खातीर आसा, करया. देखून मोगाचो न्हू, उडास दवर इस्रायल परजेक कांय करिनासतना अळसायन रावंक दिल्लो दीस न्हय. आनी आमी आज क्रिस्तांवांनी हें उडास दवरूंक जाय. 6 दीस आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या खातीर, म्हज्या खातीर, आमच्या बँक बॅलन्सा खातीर, आमच्या फायद्या खातीर आमी करया. पूण 7वो दीस म्हज्या समुदाया खातीर, म्हज्या भावार्था खातीर, म्हज्या क्रिस्तांव जिविता खातीर हांवें करसूंक जाय. 24 वरां पावची नात. देखून मोगाचो न्हू, इस्रायल परजेक असलें उलोवणें दिल्लें, असलें एक नियम दिल्लें तें आमी पाळोवंक जाय. 4थो उपादेश मोगाचो न्हू, इस्रायल परजेक देवान दिल्लो, तुज्या आवय बापायक मान दी. मान म्हणल्यार कोंकणींतल्या शब्दाक हेब्रेव भाशेन काबाब न्ही, काबाद, KABAD. थोड्या भुरग्यांक खुशी जाली. काबाद म्हळ्यार जडाय, वेट. असो विरोध शब्द म्हणसो तर हळवाय या लाईट.
इस्रायल एक ट्रायबल या समुदाय कुळी असलो लोक सांगाता जिवंचो लोक देवान आवय बापायक तुज्या मांदी मलगड्या मांदी म्हणटा आसतना कितें म्हळें तवळच्या काळार चरित्र नातली हिस्ट्री बरोवनची रिवाज नातली बूक नातले देवाची वळख मलगड्यांत येवंक आसली मलगड्या मान दिवचें म्हळ्यार तुज्या अस्तित्वाक तुज्या उगामाक तुजे चरित्रेक तुवें मान दिवचो तुज्या आवय बापायक मान दिल्यार मात्र तूं वाचतलोय नांतर तुजीं पाळां तुजे पांय तुजी बुन्यादच तुवेंच उस्तून काडले बरी लोटून घाल्ले बरी त्या वेळार लायब्ररी नातल्यो गुगल इंटरनेट नातलें आनी देखून मालगडी जावंक पावली भुरग्यांची नातरांची लायब्ररी गुगल हिस्ट्री एका समुदायाचें जन्मायेचें भंडार भावार्थ तांचे तावन आयलो जानवरांक कशें पडचें म्हणून आवय बापायनी भुरग्यांक शिकयलें करशी कशी करची म्हणून मालगड्यांनी भुरग्यांक शिकयलें बाणतेर कसो काडचो म्हणून मालगड्यांनी शिकयलें मासाक जानवरांक कशीं पडची म्हणून मालगड्यांनी शिकयलें भावा आनी भयणी तुज्या आवय बापायक तुज्या मालगड्यांक तुज्या आजी आजयेक तूं मान दिनाय तांकां भायर घालताय तूं कसो जियेतलोय तूं बेंकरो जातलोय तुका कांय कळचें ना कित्याक तुजे कडेन लायब्ररी ना तुजे इंटरनेट ना देखून तुका आसा एकच वाट तुका जल्म दिल्ल्या तुज्या आवय बापाय तुज्या मालगड्यांक तुज्या घरान दवर तांचे तावन शीक विचार आनी देखून हो सोलो एक सोशियल सेक्युरिटी आमी कितें म्हणटा समाजाच्या भद्रतेचो एक उपादेश इस्रायल परजेक देवान दिलो आनी म्हळें तुज्या आवय बापायक मान दी कोण आवय बापायक मान दिनातलो तांकां गाळी शिराप घालतलो तांकां भायर घालतलो तांकां कठीण शिक्षा मरणाची शिक्षा समेत दिताले निर्गमन ग्रंथ अध्याय 20 आणि 15 आणि 17 वाक्यांत आमकां दिसून येता कोण भुरगो या भुरगें आपल्या आवय बापायक मान दिना जाल्यार देवा लागीं वचून मागता इगर्जेन बसता देवळान मागता हात वयर घाल मागता ताचें मागणें देव पाती येना देव कितें म्हणटा तुज्या दोळ्यांक दिसच्या वडिलाक तूं मान दिनाय तर दोळ्यांक दिसानातल्या म्हाका तूं मान दिताय म्हणून म्हाका फातयेंक बारीकच जाता प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवान इस्रायल प्रजेक स्पश्ट सांगलें हांव तुमकां दिसना तुजी आवय बापाय तुका दिसतात तांकां तूं मान दी आनी देखून जेजू न्हू मार्काच्या वांजेल्या 7व्या अध्यायान म्हळें जुदेवांक तुमच्या आवय बापाय खातीर करशी जे आशिल्ले पयशे तुमी कोर्बान टेंपलाक म्हणून दवरल्यात म्हणून फटी मारतात ते तांचे खातीर करसूंक जाय देवाळाचे मागीर इंगड दी देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आवय बापायक मान दिवचें हे एक उजवाडाचें काम देवान इस्रायल परजेक दिलें 5वो उपादेश जिवेशी मारी नाका सबार जाणांनी म्हाका सेमिनारी शिकयतना विचारलें आसा फादर उपादेश म्हणटा जिवेशी मारी नाका पूण पोरण्या सोल्ल्यांत जायतीं झगडीं जाल्यान जायतीं खूण जाल्या जायत्यांक जिवेशी मारलां हें कशें उपादेशान हें कशें समजोवचें हेब्रेव भाशेन 2 शब्द वापरले हांव सरांगात तुमकां सांगता एक रासा म्हणून आनी एक मुठ म्हणून या मुठ म्हणयेत रासा म्हळ्यार कितें इल्लिगल किलिंग कानुना भायर या कानुना विरोध जिवेशी मारचें दाऊ शॅल नॉट किल म्हणलो 5वो उपादेश जिवेशी मारी नाका म्हळ्यार कानुना भायर जिवेशी मारी नाका म्हणून जुदेव परजेन समजून घेतलें कित्या खातीर त्या काळार इजिप्तकारान तावन भायर आयिल्ल्या वेळार इस्रायल परजेन तें राष्ट्र आसता आसतना मोइजेन तांकां नियम दिस लोक भायलो लोक तांकां खुशी आयिल्ले बरी जिवेशी मारतालो रागाक लागून द्वेशाक लागून मोसराक लागून अहंकाराक लागून खरामस्तेन जिवेशी मारतालो पूण इस्रायल परजेक जिवेशी मारी नाका म्हणलो उपादेश दिसतलो आनी लोकांनी कितें समजलें कानुना भायर आमी जिवेशी मारूंक नजो पूण कानुना प्रकार जिवेशी मारीत कॅपिटल पनिशमेंट या कोणेय कितें कोणाक लुकसाण केली देवाचें नांव या साक्रिलेज केलें तस जाल्यांक समुदाय मलगडे सांगाता येवन मरणाची शिक्षा दिताले पूण तें सारकें गी जेजू आमकां उपरांत सांगता नव्या सोल्ल्यांत कितें म्हज्या बापान तुमकां दिल्लें म्हज्या मुखान तें तुमकां सारकें समजोवना देखून हांव तें संपूर्ण करूंक आयलां देखून मोगाचें न्हू इस्रायल परजेन बरेंच केलें पयलें मागीर खुशी आयिल्ले बरी जिवेशी मारच्यांक मनशाचो जीव तितलो आमोलीक मनीस देवाच्या सारक्याच सुरपायचो देखून बेश्टेंच जिवेशी मारनाका म्हणलें कंट्रोल हाडलें पूण जेजू देवाचो पूत येवन म्हणालो जिवेशी मारूंकूच नजो कित्याक हर एक मनीस हांव पातकी या बरो
देवाच्या सारक्याचो स्वरूप आयसो आनी ताचो जीव काडूंक कोणाकच परमिशन ना. आनी देखून तो म्हणलो कितें, आदी मागा तुमगे सांगिल्लें आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, कोण आपल्या भावाचेर रागार रावला, द्वेशांत रावला, ताका आरे पिशा म्हणटा, आरे पेद्दा म्हणटा, ताका तुमी निती सभे मुखार हाडची जाय. म्हणजे कितें म्हणटा देव, तुमी ऑफलायन मर्डर करूं ना, देखून तुमी बरें चिंत नाकात. ऑनलायन मर्डर केल्यारय तुमी पातकीच. म्हणजे ऑनलायन म्हळ्यार मतभेद, ऑफलायन म्हळ्यार सुरी घेवन, गुळो घेवन, हे बंदूक घेवन. देखून मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, पोरन्यासल्ल्यान सांगिल्लें पूण तांकां समजोवना. पूण आज तोच उपादेश म्हाका आनी तुमकां, हर एक मनशाचो जीव, एवरी ह्युमन लायफ, रायट फ्रॉम द बिगिनींग ऑफ कन्सेप्शन अंटील इट्स नॅचरल डेथ, इज सो प्रेशियस, सो डिवायन म्हणलें आमकां सांगता उपादेश. देखून कोणेय मोगाचो न्हू, आमी जिवेशी मारूंक नजो, सो उपादेश आमकां सांगता, प्रद्वार करिनाका. त्या वेळाची सामाजीक परिस्थिती कशी आशिल्ली, हातूंत एक सामाजीक मोल आशिल्लें. एका समुदायांत एका कुटुंबाचो जागो आस्त बदीक तांच्या भुरग्यांक वसोंक घाल्लें, रक्ता संबंदांच्या. प्रद्वार आदारले वरवीं त्या कुटुंबांत परकी रगत येतालें. कोणाच्याय पुताक या दुवेक या आस्त बदिकेचें डेंजर आशिल्लें. ते मात्र न्हय, लग्न एक सल्लो. प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत बशी आमी फाल्यांच्या दिसा आयकतले हांव, लग्न एक सल्लो एका दादल्या आनी स्त्रिये मदलो, दोन कुटुंबां मदलो. आनी हो सल्लो एक दादलो या स्त्री जर पाळूंक चुकोन पडटा, तर तो देव म्हणटा, तर हांवें तुमच्या लागीं केल्लो सल्लो तुमी कशें पाळशात. आनी देखून देवाक कठीण राग येता. प्रद्वाराची करणी याद आसता, तो म्हणटा, तसल्यांनी वांचचें बरें न्हय. कठीण शिक्षा तांकां परन्यासल्ल्यांत आशिल्ली. परन्यासल्ल्यांत दादल्यांक आनी स्त्रियांक प्रद्वाराची करणी म्हणटा आसतना विवेंगड आशिल्लें. दादलो थोडे पटी थोड्या संगतींनी सुकोवन काण घेतालो, पूण स्त्रियांक कांय बचावीच नासली. नव्या सल्ल्याक येताना जेजू म्हणटा, दादलो आनी स्त्री दोगांय ह्या पातका मुखार समासम, न्हय फकत कुडीच्या करणी आनी प्रद्वार आदारचे, बगार काळजांत आनी मनांती मनीस प्रद्वार आदारता. दावीद रायाचें आमकां घडीत कळीत आसा कितें जालें म्हणून. दावीद रायान प्रद्वाराची करणी आदारली आनी ताणें चिंतलें कोणायकी कळोवंक ना म्हणून. पूण तक्षण CBI रेड जाली. नातान प्रवाद्याक देवान धाडलें. दाविदाचो धर्मसर खबरच ना, कोणायकी कळोवं ना आमी चिंतलें. मोगाचो न्हू, देवाचो उपादेश जावं रायाक या ताच्या वडल्याकी सोड घालिना, एक्सेप्शन ना. तो राय जावं, साकोर जावं, गुलाम जावं, हर एकल्याक ताच्या कोशेरदान बांदता. म्हणल्याक दावीद रायाचें जिणेंतलें घडीत तेदो व्हडलो प्रभावीक मनीस. ताणें कितेंय करी येतालें आनी केलें. ताणें बेतशेबाच्या गोवाक उरियाक जिवेशी मारयलें आनी सगळें धांपून पळयलें, कोणाय कळीत नातले बरी. पूण देव पळयता आनी हर एकल्या मनशाचें काळीज पारकिता म्हणल्यार हातून आमकां स्पश्ट समजता. सत्व उपादेश कितें म्हणटा, चोरी नाका. आनी लोकांक देवान म्हजे मुखांत्र चोरूंक नजो म्हूण सांगलें. तवळच्या काळार सड्डू सोरचें आशिल्लें कितें कळिता गे, मनशांक किडनॅप करचें, धर्न विकचें. बोळ आशिल्ले, ताकात आशिल्ले एकसुरा मनशांक धर्न विकताले. एक पटी मनीस इकून गेलो तर तो मरता म्हणसर त्या मनशाची आस्त गुलाम. जुजेच्या भावांनी जुजे कितें केलें कळिता, ताका जीवशी मारून चिंतलें, बांयंत घालूंक चिंतलें. अखेरीक तांकांय पयशांची आशा आयली, तांणी ताका विकलें. 20 शकेल रुपयाच्या नाण्यांक विकलें. पयशे खाले गेले कांय, तांणी आयस्कँडी गेली आसतली, भुरगे न्ही ते. मनीस मनशाक विकतालो. आनी देव म्हणटा कोणेय सोरचें न्हय. पयल्यान पयले मनशाचो जीव सोरचो न्हय. मनशांक सोरल्यांक मरणाची शिक्षा आशिल्ली. वस्तू आनी आस्तबदिकी सोरताले. कृशी प्रधान समाजेंत सोरपण भारी जोर आशिल्लें. थंयसर जागो सोरताले. कशें सोरताले, जाग्याचो गडी फातोर आसा पळय,
तो राती व्हरून एक कडचो आनी एक कडेन घालचो मागीर दुसरे दिसा झगडचें हें म्हजें म्हूण सांगचें. थोड्यांक 10, 12, 15, 20 सन पूत आनी 10-25 नात्रां आसलीं आनी इतले दांडे कोयतो घेवन म्हजो जागो म्हणटा आसतना भुरगीं नातल्ल्या ह्या चेडवां भुरगीं मात्र आसल्या उतर प्राय आसल्या मनशांक कांय आदार नासलो. रात उज वाडटाना थोडीं अनाथ जातालीं, तांकां खावंक नासलें, तांकां बेळें नासलें, मन जातींक सोरून व्हरतालीं. आनी असल्या खोट्या चालीं तावन तुमी पयस रावचे, चोरूंक नजो म्हणटाक देव तांकां म्हणटा कितें, चोरी नाका. चोरचें कोणाचें मोगाचें आमी चिंतूंक पुरो पेल्याचें म्हणून, पूण आमी चोरचें देवाचें. आमचें म्हणलें कांय आसा हांगा ना. आमचे कडेन पेपर आसा, RTC, ही खाता, ती खाता, ही खाता. 85 वर्सां आदी हांगा कितें आसलें कोणाय कळिता गे ना. आनी 85 वर्सां उपरांत हांगा कालें आसा म्हणून कोणाक खबर आहा गे. तुमी रावल्लें घर आज सांजे रात हांगा रेतीर जावन पाटयेचें घर 85 वर्सां आदी कोण आसलें कळिता गे ना. आनी 85 वर्सां उपरांत देखून मोगाचें न्हू, हें रचलें देवान मनशां खातीर. देखून रचलेल्या देवाक म्हाका कितलें जाय तुका कितलें जाय ताका कळीत आसा. आनी आमकां तो कांय नासतना मरूंक सोडचो ना. देखून चोरचें नाका. कांयलें चड या उणें आसूंक पुरो, पूण देवाक कळीत आसा. आज तुज्या पर्सांत आसचे पयशे फाल्यां तुज्या पर्सांत आत्म कळीत ना. कोणाक दिवंक पुरो तो ते येतले. या कोणी चोरून काडूंक की पुरो मोगाच्यान. आनी देखून आमी असल्या कर्णेक देवचें न्हय. आनी देखून देवान पोरण्या असल्यांत इस्रायल परजेक सांगलें तुमकां रचलेलो देव ताका पसूंक जाणा. देखून आनी एकल्याचें तुमी खाण नाकात. 8वो उपादीस फोट साक्स सांगी नाका. फोटी मारचें. आदल्या काळार सांगलेल्या उतराक विशेश मोल आसलें, विशेश करून साक्स दिता आसतना. DNA, फिंगरप्रिंट्स, व्हिडिओ सर्वेलन्स, CCTV नासल्या वेळार, प्रोफेशनल लॉयर नासले तवळ लोकांनी कितें सांगल्यार आनी विशेश करून देवाच्या नांवान सांगल्यार तें सत म्हणपात येतालें. विशेश करून झडती जाता आसतना शहराच्या दारवट्यार मालगडे मनीस बसताले आनी कोणेंय कांय सूख केल्या आनी ती रुजू जायचे तर 2 शख्सांच्यो गरज आसल्यो. 2 जाणांनी येवन सांगूंक आसलें ह्या स्त्रियेन प्रद्वारा दारला, ह्या मनशान आनी एकल्याचो जीव काडला. आनी 2गांनी येवन फोट मारल्यार तो गेलो मनीस. कित्याक म्हळ्यार मालगडे मनीस 2गांनी सांगलां आनी हे सांगले मनीस फोट मारचे नात म्हणल्यार बरोवशान चलतालें. देखून एका मनशाची फोट एकल्याचो जीव काडूंक शकतालें, जिणींच नाश करूंक शकताली. सुजानाच्या जिणेंत कितें जालें आमकां कळिता दानियेलीच्या पुस्तकांत. ते 2 मालगडे निती करत तांकां इल्लें पिंत सांबाळ जालें. पिंत न्हय पूण जालें. सुजानाचेर फटकिरो अपराध गेलो. कित्याक म्हळ्यार सुजान एक बरी स्त्री आनी निती करता मुखार हाडलें, मालगड्या मुखार हाडलें. आनी ह्याच 2 मालगड्यांनी साक्ष दिली. आनी सगळ्यांनी चिंतलें हे मालगडे मनीस फोट मारतीत गी ना. खंडीत जावन ह्या तरणाट्या स्त्रियेन प्रद्वार आदारला आनी तिका मरणाचें फरमान जालें. तो वळू देवाचो प्रेरक आत्मो तरणाट्या दानियेलाक उसांबळ करी लागलो आनी वस त्या स्त्रियेक जाल्लें लुकसाण तूं क्षमा कर. आनी आमकां कळीत आसा कशें तांची फोट ताणें भायर काडली. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आजकाल आमी मारची फोटी साबार जाणांक दुखयता. फाटल्या दिसांनी तुमी थोड्यांनी पळयलां आसतलें खंयी कालें लोटून घाल्ल्या विशांत आयिल्ले व्हिडिओ कळिता मू. आनी कितल्या जाणांनी कांय कितें कळीत नासतना तें उरल्यांक फॉरवर्ड केलां. फोटी सत ह्या फोट म्हूण कळचे जाल्यार कशें कितें करूंक जाय. हांवें थंय वचून पळोवंक जाय कितें जालां. मोगाचें न्हू, बेजारायची गजाल. खंयच्याय गांवांत जाल्लें घडीत तें कोणेंगी काण वायट दृश्टेन नांव पाड करच्याक या आमकां कळीत ना घाल्लें. पयलें ताका रिएक्शन अंडमान निकोबारांत येता, मागीर आनी एकलो USAंत घालता आनी एकलो ऑस्ट्रेलियांत घालता. ताका तो जागो खंय, तो मनीस खंय आनी कितें जालां आमचेंच कळीत ना. भावान आनी भयणीन आमी जागृत रावया. इस्रायल परजेक देवान म्हणलें फट साक्ष सांगी नाका. आजकाल म्हज्या आनी तुमच्या हातांतच आसा. फटकिऱ्यो सत नातें आसल्यो, गरजे भायर व्हडल्यो केल्ल्यो, घडून दवरल्यो, आमकां कळीत नासल्यो. आनी एकल्याच्या जिणेंतल्यो गजाली आमी अशें तशें म्हूण चिंती नासतना
कांय तर्जुमो या विचार विनिमय करिनासतना ताच्या विशयान मौल्यमापन करिनासतना आनी एकल्याक धाडचें फट साक्स देखून आमी जागृत रावया मोगाच्या न्हू. 9वो आनी 10वो उपादेश आमकां कितें सांगता? पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका, पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. हे दोनी उपादेश हेर उपादेशांक कनेक्शन आसा मोगाच्या न्हू. आशा जावं स्त्रियेची या दादल्याची या वस्तूंची आमकां कितें करणी करूंक, एक चोरूंक, या प्रद्वार करूंक, या फोट मारूंक, या जिवेशी मारूंक आमकां इडें दिता. आजकाल पेपरांनी तुमी आयकल्यां तर आमकां दिसता मोगाच्या न्हू ह्या 9व्या उपादेशाक लागून आनी एकल्याची आशा, स्त्रियाची दादल्याची आशाक लागून कितली घुसपट गोंदळ जाता. काजारा पयले संबंद आमची जायतीं तरणाटीं भुरगीं हेने तेने काजारा पयलींच घोव बायलां बरी जिवोवची आसा, लिव इन रिलेशनशीप, आनी तांचे मदें घुसपट जावन थोडे फावटी त्या चेड्यान चेडवाक जिवेशी मान कुडके करन गुणयेन घालचें, ड्रम्मान घालचें, फ्रिज्जान घालचें. व्हडलीं फ्रिज्जां पळयतना म्हाका बेन दिसता आतां. कित्याक लागून? मनशाच्या काळजांत हें रिगोवन गेलां. आनी देखून देवान इस्रायल परजेकच सांगलें, पातकाचें मूळ तुज्या काळजांत आसा तें काण सोड, तें थंयच तूं नास कर. आशा म्हणली आसा तुका ती करण्याक वडटा. आनी देखून तातूंत तूं भायर रायांच्या पयल्या पुस्तकांत अध्याय 20 आनी 1 आहाज जेजेबल ह्या रायाक आनी राणयेक कितें घडलें? आहाजाक नाबोताच्या दाका मळ्याची आशा जाली. आचेडे कुस्तामसरे आशिल्लें पूण ताच्या आस्थानाक ताच्या घराक लागून आशिल्लें देखून म्हाका जाय म्हणून ताका बगलें. पूण नाबोत म्हणालो, म्हजेडे आसचें हें मात्र राया, म्हाका मलगड्यान दिल्लें. म्हजेडे बँकान पयशे नात, म्हजेडे भांगार ना, म्हाका मलगड्यान दिल्लें हें म्हाका जाय. तो म्हणालो. आहाज बेजारायेन आसुल्लो. ताची पतीन जेजेबेल म्हणाली, कितें दाखांचो मळो गी, हांव तुका दितां. तिणें नाबोताचेर फटकिरे साक्षी उबे केले. दोगां जाणांक तांकां सांगून दिलें, पयशे दिले आनी तांणी फट साक्ष सांगली आनी नाबोताक जिवेशी मारले. आनी तवळ एलिया प्रवादी येवन आहाजाक जेजेबेलाक तांच्या पाथाक आशेक लागून आबलेसाक लागून केल्लें खंडन करता आनी म्हणटा, खंयच्या जाग्यार नाबोताचें रगत सुन्यांनी लवलें त्याच जाग्यार तुजें आनी तुज्या पतिनेचें रगत तिंच सुनी लेमतेली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हे सकड उपादेश परण्यासोल्ल्यांत इस्रायल परजेक दिल्ले. चिंता तुमी 400 वर्सां गुलामपणान जियेल्ल्या मनशांक हे 10 उपादेश दिता आसतना व्हडलें पंथावन बगलें, चॅलेंज बगलें. पूण आज आमी पविस्नान घेतलेली, मतीक उजवाड, पवित्र आत्म्याची सकत, क्रिस्ताची शिकोवण, रेतीर मागणें, मार्गदर्शन मेळची तर आमकां सडीत मापान हे उपादेश बांदतात. एक होमवर्क हांव चिंता काल आनी पोर पाद्र्यापणी हर एकल्यांनी होमवर्क दिला मो केला गी करेक्शन आसा गी दिसता म्हाका गोत्तू ना. हांव एक होमवर्क दितां. कालेंगी म्हळ्यार घरा वचून एक पेपर काडून त्या उपादेशांक तुमी मार्क घालचे. तुमच्या जिणयेंत पयल्या उपादेशाक कितले मार्क, दुसऱ्या उपादेशाक कितले मार्क, तिसऱ्या उपादेशाक कितले मार्क. 10 उपादेशात एक एका उपादेशाक 10 मार्क. 10 कितले म्हणून टोटल 100 जायत गी. 100 कोणाक 95 अबाव मेळ्ळ्यार म्हाका सांगा राखण्यार तुमची फोटो आनी मोगाचो न्हू. हो जोक्स असो विशय न्ही, पूण आमकां आमचे इतल्याक आमच्या जिविताची बरोवणी करचो वेळ. कोणायकी हातून विंचोवन ना. हांव 500 आनी 100 सोडटा तें म्हाका कश्ट जाता ना. 10 10 आन्सर करूंक आसा. देवान इस्रायल परजेकी चॉयस दिवना. आउट ऑफ 10 5 हे ऑप्शन दिवनात आनी आमकां हे ऑप्शन नात. जर आमकां आमचें क्रिस्तांवपण जिवंक जाय तर आमी
इस्रायल परजेक दिल्लें आपोवणें परण्या सोल्ल्यांत तो दिल्लो उजवाड कोशेडदाक मती काळजाक तो आमी घेवंक जाय. सकडी आमचे दोळे धांपया, देवाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुमयां जेजू, होगळाप तुका सुमयां जेजू, आराधन तुका सुमयां जेजू, स्तुती तुका सुमयां जेजू, जय जय तुका सुमयां जेजू. मोगाचनो भोव अपुर्बाच्या रितीन पोरण्या सोल्ल्यांत देवाच्या उपादेसा मुखांतर देव ताच्या उतराची दिशा इस्रायल पोरजेक आनी आमकां कशी दिल्या म्हणल्या विशान भोव अर्थाभरीत गुंडायेच्या उतरान आमचे थंय आपली जाणवाई वांटून घेतलेले आसात. मनादीक बाब लियो लासरादो, Secretary CB. Thank you, dear Father, for enlightening us with the word of God. पवनांगी म्हणून परत एक पटी वडा थाळ्यान देवाच्या उतराची जाणवाई आमचे सोवे वांटून घेतलेल्या बाबलियो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मगाचनो आतां आमकां उंडो वाडटले आनी ह्या वेळार स्तुती गायन हांगासर आमी सोलोवन व्हरतले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूची माता मोरी माय तिचे लागे मी विनंती करूया. सर पातक्यां पासून आमचे पासून विनंती कर म्हणून आमी मागया. आवे मारिया, आमी सगळे उबी रावया. आवे मारिया, आवे आवे मारिया. सगळी वटल्या तळ्यान आवे मारिया, आवे मारिया, आवे आवे मारिया. वड्या तळ्यान आवे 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 अम्मा मरिये माते ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಆವೆ ಮರಿಯಾ, ಆವೆ ಮರಿಯಾ, ಆವೆ ಆವೆ ಮರಿಯಾ, ಆವೆ ಮರಿಯಾ, ಆವೆ ಮರಿಯಾ, ಆವೆ ಆವೆ ಮರಿಯಾ. ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ, ಮುಳ್ಳಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಕರೆದಾಗ, ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ, ಮುಳ್ಳಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಕರೆದಾಗ, ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ.
ಕಷ್ಟಗಳೆನ್ನನು ಕವಿದಾಗ ಸಾಲವ ತೀರಿಸದಾದಾಗ ಕಷ್ಟಗಳೆನ್ನನು ಕವಿದಾಗ ಸಾಲವ ತೀರಿಸದಾದಾಗ ಲೋಕದೊಡೆಯ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ ಅಮ್ಮ. ಲೋಕದೊಡೆಯ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಸೇರಿ ಆಡೋಣ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸೋತಾಗ ಭಯಭೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ ಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸೋತಾಗ ಭಯಭೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ ಅಮ್ಮ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ತಾಯೇ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ ಅಮ್ಮ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾಗಿ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಮಿತ್ರರು ನನ್ನನ್ನು ತೊರೆದಾಗ ಬೆನ್ನಲ್ಲಿ ಶತ್ರುಗಳಿರಿದಾಗ ಮಾಡು. ನನ್ನನ್ನು ತೊರೆದಾಗ ಬೆನ್ನಲ್ಲಿ ಶತ್ರುಗಳಿದ್ದಾಗ ಯೂದನ ಕ್ಷಮಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ ಮಾತೆ. ಯೂದನ ಕ್ಷಮಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾಗ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ ಅಮ್ಮ ಮರಿಯೇ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಅವೇ ಮರಿಯಾ ಅವೇ ಅವೇ ಮರಿಯಾ. ನಮೋ ಮರಿಯೇ ವರಪ್ರಸಾದ ಪೂರ್ಣಿ ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿದ್ದಾರಲ್ಲೇ ಸ್ತ್ರೀಯರಲ್ಲಿ ನೀವು ಧನ್ಯರು ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಉದರದ ಫಲವಾದ ಯೇಸು ಧನ್ಯರು. ಸಂತ ಮರಿಯ ದೇವಮಾತೆಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾಗಿರುವ ನಮಗಾಗಿ ಈಗಲೂ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಮರಣದ ಸಮಯದಲ್ಲಿಯೂ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಆಮೆನ್. आम्ही सर्वस्या मोगाचोनो करिस्मॅटिक सर्व्हिस टीम आराधनाच्या कोपेलान ह्या चारही दिसांची ही रेतीर देवाच्या उतराच्या जाणवायेन भरच्या खातीर देवाचो अनुभव आमकां हर एकल्याक जावच्या खातीर आनी हांगासर हजर आसच्या सर्वां खातीर निरंतर मागणी ती भेटोवन आसात. हांगासर इंटेन्शनाचो बॉक्स आसा. तुमची तेसावां आसा जाल्यार तातूंत तुमी घालची. तुमचे सर्व पासत आमी मागतेल्या आनी आयच्या दिसा सर्व याजक आनी धर्मिकां खातीर मागचो दीस. आमच्या गवळी बापा पासत सर्व याजक धर्मीक भावा भयणी पासत आमी मागया. ह्या उलोवपा वेळार आनी विशेश करून उपरांतल्या आराधना वेळार तांकां आमी जेजूच्या पांयांतळा समर्पण करया. मोगाचेनो आयच्या दिसाचो दुसरो उलोवप मोरी शिसपणाचो एक नमुनो. ती देवा उतर काळुजांत आटायता आनी मोगाचेनो आमी देवाची भुरगीं जेजूचे सीस आमकां लाभलेलें देवाचें उतर तें कशें आमच्या जिवितांत जियेवचें. ह्या देवाच्या उतराक कशी प्रतिक्रिया आमी दिवची ह्या विशयांत आमचें सोवें. देवाच्या उतराची जाणवाय
वांटून घेवच्याक हजर आसात मानादेक दोतोर जेन्सिल आळवा, प्राध्यापक सांजुजेची सेमिनरी जेप. वडाताळ्याच्या आवाजान तांकां आमचे मदें स्वागत करया. देवाचे उतर आमच्या मोतीन आमच्या काळुजांत ते रोंबोवंक पवित्र आत्म्याची सकत आमकां लाभूं दी म्हणून आमी मागया. देवाचें उतर आयकूंक आमी एक घडीभर उबे रावया. आयच्या ह्या नियाळाक हांवें विसरलें वाचप जावन आसा लुकाच्या सुवार्तेंतलें 8वो अध्याय 19 20 आनी 1 वळ पर्यंत. Luke chapter 8 verse 19 to 21. जेजूची आवय आनी ताचे भाव जेजूक मेळोंक म्हण आयलीं, पूण लोकांचे केटे निमती तांकां ताचे सर्शीन वचोंक जालें ना. देखून तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात, तुका पळोवंक अपेक्षितात म्हणून कोणी एकल्यान ताका सांगलें. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, जीं कोण देवाचें उतर आयकून ते परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. एक घडीभर दोळे आमचे धांपया. सर्गींच्या बापा, आमकां तुज्या हाजीरपणांत सांगाता हाडलेल्याक आमी तुका अर्गां दिता. बायबल महासम्मेलनाचो आयचो 3रो दीस. आतां आमी मेरी अ मॉडेल डिसायपल pondering the word in the heart, मोरी शिस्पणाचो नमुनो ती देवा उतर काळजांत आटयता म्हण पवित्र पुस्तकांतूनच गुंडायेन आमी नियाळता. मोरयेक तुवें आमची आवय जावन दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या नियाळाच्या वेळार आमची काळजां मनां उक्तीं करूंक तूं आमकां फावो कर. तुजो पवित्र आत्मो आमचेर धाड. तुजें उतर भावार्थान आयकूंक, कलतेपणान स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तूं आमकां कृपा दी. आमच्या लागीं तूं उलय, आमकां मार्गदर्शन दी. हो सगळो वेळ आमी तुज्या हातांत वपसिता. सांगात आमी नमान मरिये म्हणया. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगुसो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. दया करून आमी बसचें. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यानो, आमच्या जिवितांत कश्ट येताना, समस्या येताना आमी कोणाचेर
भावार्थ दवरता वा बरवसो आमी दवरता तो जावन आसा कुर्सायलेल्या जेजूचेर. जेजूचेर आमची संपूर्ण पातयेणी आमच्या जिवितांत कितेंय कश्ट येताना अनवरां येताना आमी दवरता आनी आमी दवरजेस. हाका आमकां एक आदर्श व्यक्ती आसा नव्या सल्ल्यांत. आमच्या भावार्थाक ती प्रेरण. नजरेताच्या एका ल्हानशा शहरांत ती जल्माल्ली. ल्हानशा हळ्ळेंतली ती एक तरणाटी चली. ती जावन आसा आमची माय, मोरी माय. सडावत जावन मोरयेचे वडपण तिच्या कुडीच्या आवयपणांत आमी पळयता. 9 म्हयने तिणें जेजूक तिच्या कुशव्यांत ववयलें. 9 म्हयने जेजूक तिच्या कुशव्यांत तिणें ववयलें देखून तिचे आमी स्तुती करता, तिची आमी वाखाणणी करता. पूण सा अगोस्तीन म्हणटा मोरयेन क्रिस्ताक आपल्या कुशव्यांत वोवोवच्या फुडें देवाचें उतर तिच्या काळजांत तिच्या मोतींत तिणें घेतलें. केदाळा आंज बडवो तिच्या लागीं आयलो तवळ देवाचें उतर तिणें तिच्या काळजांत आनी मनांत तिणें स्विकार केलें. ती पयली शिस जाली. शी बिकेम द फर्स्ट डिसायपल. देवाचें उतर तिणें आयकलें आनी सगळें तिचें जिवीत देवाचें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणें करूंक, त्या प्रमाणें जियोंक देवाच्या उतराक तिणें आस्पद दिलो, अवकाश करून दिलो. देखून आमकां आमची माय, सर्गींची माय, मोरी माय मोगाची जाल्या. ह्या मोरये मायेचो आमी दिसपडतें उडास काडटा. हर एक दीस तेर्स आमी करता. तेर्सा वेळार तिचो आमी उडास काडटा. तितलें मात्र न्ही, आमी हर एका म्हयन्यांत मोरयेचें एकपणी फेस्त आचरण करता. दाखल्याक सांगचें तर जानेवारीच्या 1 तारखेर आमी भाग्यवंत मोरी देवमाता हिचें परब संभ्रमता. फेब्रुवारीच्या 11 तारखेर लुर्दाची भाग्यवंत औंकवार मोरी ही परब आमी आचरण करता. मार्चाच्या 25 तारखेर बडव्यान मोरयेक इजबी हाडिल्ली परब संभ्रमता. एप्रिलाच्या 20 आनी 6 तारखेर बरी सालाहा दिवची सायबीण आ लेडी ऑफ गुड काउन्सेल. मेच्या 30 आनी 1 तारखेर मोरी एलिझाबेथेक भेटची ती परब. जून म्हयन्यांत खंयची परब? मोरयेच्या कातावीण काळजाची परब. आनी जुलायच्या 16 तारखेर कार्मेल सैबिणेची परब. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आसूप साव ह्या औंकवार मोरयेक स्वर्गारोहणाची ती परब. आनी सप्टेंबराच्या 8 तारखेर आमच्या सुमेस्तांचें मोगाचें फेस्त, मोंती फेस्त ह्या कुटुंबाचें फेस्त आमी संभ्रमता. ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर रोजार सैबिणेचें फेस्त आमी आचरण करता. नोव्हेंबराच्या 20 आनी 1 तारखेर औंकवार मोरयेक तेंपलांत भेटवणी हें फेस्त. आनी 11 डिसेंबराच्या 8 तारखेर खंयचें? भाग्यवंत औंकवार मोरयेच्या निश्कळंक गर्भे संभावाचें फेस्त आचरण करता. अशें मोरयेक
आमी हर एक दीस तेर्स भेटयता मात्र न्हय, बगार हर एका म्हयन्यांत तिसो आमी उडास काडटा, तिचें फेस्त संभ्रमता. आमी कोणाचो चड उडास काडटा, कोण आमकां चड मोगाची, कोण आमकां चड लागशिली, तांचो मात्र आमी तवळ तवळ उडास काडटा. त्याच देखून मोरयेचो आमी उडास काडटा. आमकां विशेश जावन मोती फेस्त चड मोगाचें, कित्याक आमी कोडयाळगारां कुटुंबाचें फेस्त जावन तें आमी संभ्रमता. आमी सांगाता येता, सांगाता जेवता आनी मोरयेचो आदार आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता आनी मोरी आमच्या कुमकेक येता. हे म्हज्या जिवितान मात्र न्ही, तुमच्या जिवितांतय तुमकां हर एकल्यांक अनुभव आसा. तितलें मात्र न्ही, आमी सगळ्या संवसारार पळयल्यार मोरयेच्या नांवान कितें कितें संगती आसात. कॅथेड्रलां आसात सगळ्या युरोपांत, सगळ्या संवसारार मोरयेच्या नांवार विविध कॅथेड्रलां आसात. आमच्याच दियेसीसचें कॅथेड्रल आ लेडी ऑफ रोझरी कॅथेड्रल मोरयेच्या नांवार आसा. जायत्यो इगर्जी कोणाच्या नांवार? मोरयेच्या नांवार आसात. इस्कॉलां, कंपनी, बसां, गॅरेजो, कोपेलां, आस्पत्र्यो, विश्वविद्यालय, अनाथ आश्रम अशें जायते संगती मोरयेच्या नांवाखाल आसात. कित्याक? मोरी आमच्या कुमकेक येता, मोरी आमकां वाट दाखयता, मोरी तिचो मोग आमकां दिता आनी आमी केदळां मागता ती जेजू कडेन सांगून आमी मागल्लें आमकां दिता. त्या भरवशान आमी मोरयेचेर पात येता, मोरये कडेन आमी विनवणी करता आनी जेजू तावन बेसांवां आमच्या जिवितांत, आमच्या संस्थ्याक, आमच्या कुटुंबाक आनी पवित्र सभेक आमी मागता. पळया, ती एक आमची रोल मॉडेल या मॉडेल आसल्या बरी. पयली शिस्त जावन देवाचें उतर कशें आमी आमच्या जिवितांत पाळिजे म्हणून तिणें आमकां शिकयलें. ती तिच्या जिवितांत काल जाली, देवाक विधेय जाली आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती चल्ली. पवित्र पुस्तकांतूच 3 चित्रण मोरये विशांत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयलें जावन मोरी नव्या सल्ल्याची आर्कपेट. आतां आर्कपेट म्हळ्यार कितें? पोरण्या सल्ल्यांत तुमी आर्कपेटे विशयांत आयकलां की ना? आयकलां मो? आर्कपेट ही इस्रायलितांक भोव मोगाची आनी भोव लागशिली आनी इस्रायलितांक ही भोव पवित्र. कित्या खातीर? कित्याक म्हळ्यार तांतूं देवाचें हाजीरपण आशिल्लें त्या आर्कपेटेंत. आर्कपेट कशी जायचे, कितली रुंद आसाचे, कितली लांब आसाचे, हें सक्कड देवानच सांगिल्लें आनी देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे लोकांक तांकां देवाचें हाजीरपण जाय आशिल्लें देखून तांणी आर्कपेट केली आनी ताच्या भितर कितें घालीचें तें सक्कड देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी देवान ताचें हाजीरपण त्या आर्कपेटेंत दिलें आनी ही आर्कपेट तांकां मोगाची जाली. ही आर्कपेट एक कडेन तावन आनी एक कडेन वेताना देवाचें हाजीरपणी एका जाग्यार तावन आनी एका जाग्याक वेतालें. अशें होली ऑफ होलीज म्हणजे भोव पवित्र जावन आशिल्ली ही आर्कपेट. आतां ही सल्ल्याची आर्कपेट देवाच्या हाजीरपण भोगचो जागो जावन आशिल्लो. हीच आर्कपेट आमी नव्या सल्ल्यांत पळोवया. लुकाच्या सुवार्तेंत आंजवडवो मोरयेक येवन कितें म्हणटा? पवित्रात्मो तुजेर येतलो, परमोन्नतची सकत
तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक बागेवंत देवाचो पूत म्हणटले. मोरयेन फातराचेर बरयल्लें देवाचें उतर आपल्या कुशव्यांत वावोवना. बागार देवाचें उतर जावन आसता जेजूकच तिणें तिच्या कुशव्यांत वावयलें. जिवें उतर देवाचोच पूत तिका तिणें तिच्या कुशव्यांत वावयलें आनी देवाच्या उतराक तिणें जल्म दिलो. देवाचें उतर आयकूंक इस्रायल परजा सिनाय पर्वताच्या बगलेक बसून आयकताली. इस्रान देवाचें उतर परगडतना लोक दुकां गळोवन आयकतालो. आनी उपरांत नव्या सल्ल्यांत जर आमी पळयलें तर जेजू देवाचें उतर परगडतना सक्कड लोक आयकतालो आनी देवाच्या उतरांतावन म्हणजे जेजू तावन सबार अजापां जातालीं, बरेंपण जातालें. कोण विश्वास दवरून येतालीं ती सक्कड बरें जावन पाटी वेतालीं. अशें जेजूकच वावयल्ली मोरी नव्या सल्ल्याची आर्कपेट जावंक पावली. देवाच्या हाजीरपणाचो जागो जाली. आनी दुसऱ्यान मोरी जळचें बोलें जावन आसा. मोरी बर्निंग बुश जावन आसा. आमी जाणा आसा पोरण्या सल्ल्यांत जळचें बोलें कितें म्हणून. मोइजे बोलें जळचें पळयता जिलकूट आसा थंय तें जळटलें पूण तें लासानातलें. आतां मोइजेक क्युरियोसिटी कित्याक थंयसर उजो आसा कित्याक लासाना म्हणून. आनी हो मोइजे कितें करता ह्या बोल्या लागीं ह्या जिलकुटा लागीं वेता आनी पळयता. पळयतना कितें देवाचें हाजीरपण तो थंय अनुभव करता. देवाचें हाजीरपण ताका अनुभव जाता. आतां हेंच घडीत नव्या सल्ल्यांत आमी पळोवया. केदळा बोडवो मोरये लागीं येता. मोरयेचें परमिशन विचारता. देवाचो पूत ह्या संवसारी येवंक आनी बडव्याक मोरी केदळा येस म्हणटा. त्याच घडये तावन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मोरी गर्भेस जाता. देवाच्या मोगाचो उजो मोरयेच्या कुशव्यांत येता. तो उजो तिच्या कुशव्यांत आयल्यार ती जळना. त्या मोगाच्या उज्यांत देवाच्या त्या उज्यांत मोरी भरता. मोरी जळचें बोलें जाता मात्र न्ही देवाच्या मोगान भरता आनी देवाचो मोग ती पेल्यांक दिता. आनी तिसऱ्यान मोरी जावन आसा सर्गीचो दारवटो. पोरण्या सल्ल्यांत जेरुजलेम टेंपल कितें जावन आशिल्लें. देवान मनशाक मेळचो जागो आनी मनशान देवाक मेळचो जागो. एकामेकाचें हाजीरपण थंयसर जातालें आनी देव मनशाक मेळटालो. आनी तितल्या भावार्थान येजूदेव थंयसर येताले आनी देवाक मेळटाले. देवा कडेन ते उलयताले, मागणें करताले आनी देवाचें हाजीरपण ते भोगताले. देखून जेरुजलेम टेंपल एक दारवटो सर्गीचो दारवटो म्हणून ते आपयताले. आतां हेंच घडीत जर आमी नव्या सल्ल्यांत पळयलें तर देव मोरये मुखांत्र मनशांक भेटोवंक येता. देवाचें उतर मोरये मुखांत्र ह्या संवसारांत जारी जाता. देव शब्द आशिल्लो मनीस जाता आनी ह्या संवसारी येता आनी आमचे मदें जियेता. देव तसो मोग कितें म्हणून तो आमकां परगट करता आनी तसो मोग आमकां हर एकल्यांक दिता. कोण त्या जेजू थंय येतात, कोण विश्वास दवरतात, कोण भावार्थ दवरतात ती सक्कड बरीं जातात. केदींच निराशेन पाटी वचनात. बरवसो दवरून आयिल्लीं हर एकलीं जेजू थंय बरीं जातात. पळया
मोरी जावन आसली सर्गींचो दारवटो देवान मनशांक मेळोंक आयिल्ली ती वाट विंचल्ली ती वाट देवाचो मोग मनशा कुळाक दाखयिल्लें एक वर्तें घडीत ह्या दारवटो म्हणून आमी म्हणयेत. अशें देवान मनशांचो मोग करच्याक कोणाक विंचलें? मोरयेक विंचलें. मोरये मुखांत्र तो ह्या संवसारी आयलो. जर त्याच मोरये कडेन जर आमी मागले, आमी तिचे तावन विनवणी केली, तर ती आमची मागणी देवाक व्हरून पावयनांगी, जेजू कडेन सांगनांगी. खंडीत जावन ती आमची मागणी जेजू कडेन व्हरता. आमी कितें मागता, आमी खंयच्या कश्टार आसां, खंयच्या समस्येंत आसां, ते सक्कड ती परिहार करूंक शकता. देखूनच केदाळा तिची भुरगीं आमी तिच्या लागीं धांवून येता. गरजेंत आनवारांत पिडे शिडेंत आमी मागता, तवळ ती आमचे मागणें आयकता, आमच्या कुमकेक येता आनी आमी विसारिल्लें दिता. देखूनच जायत्या पुणशेतांनी मोरी दिश्टीक पडोवन तिच्या भुरग्यांक तिणें तिची बेसांवां दिल्यांत, तिचो संदेश तिणें दिला आनी तिचो मोग तिणें दाखयला. देखून आमच्या जिवितांत मोरयेंतय आमी आमचें भक्तीपण सोडोवया. मोरयेचो मोग चड आनी चड करया, कित्याक आमकां ती जेजू लागीं वेची वाट. एक घडी बरो आमी दोळे धांपया. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या महासम्मेलनांत आमकांच आमी मोरयेच्या हाती संपूर्ण रितीन समर्पण दिवया. मोरी आमच्या तावन पयस ना, बगार ती आमचे सांगता आसा. आमचे सांगता ह्या संवसारांत ती सहा पळयणारी. विशेश जावन आमकां हर एकल्यांक आनी विशेश जावन तरणाट्यांक ती प्रेरण. ती देवाचें हाजीरपण अनुभव केल्ली व्यक्ती. आमी तिच्या मेटांनी चलतावंगी. आमकांच एक घडी आमी विचारया, कसल्या पुरा समस्यांनी आमी अडचता, कसल्या पुरा संकश्टांनी आमी वळवळता. हे सक्कड मोरयेच्या मुखांत्र जेजूक आमी भेटोवया. मोरयेची ससाई आमच्या जिवितांत आमी मागया. दोळे आमचे उक्ते करचे. आतां पवित्र पुस्तकांतूनच मोरयेच्या जिविताचेर एक नदर घालया. लुकाचो वांजेल 1 अध्याय 30 आनी 8 वळ. लूक chapter 1 verse 38 कितें सांगता आमी सबार पावटी आयकलां. पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. एक बटी घट्ट सांगा. पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. पळया, मोरयेन देवाची खुशी तिच्या जिवितांत केली. देवाची खुशी करूंक कितेंच पाटी मुखार तिणें पळोवंक ना. थोडे फावटी थोड्या जाणांनी सांगचें आसा तिका दुसरें कांय चॉयस नासलें देखून तिणें तिची देवाची खुशयेक येस म्हळें म्हणून.
पूण तशें न्हय, मोरी देवाची खुशी करूंक सदांच अत्रेकताली, देवाच्या वाटेन दिसपडते ती चलताली, आनी देवाची खुशी करूंक हांवें कितें करीजे म्हणून ती राखून आसली, आनी देवाची खुशी कशें म्हज्या जिवितांत जाता, खंयच्या रितीर म्हज्या जिवितांत जारी जाता म्हणून ती दिसपडते अत्रेगान रावताली. देखूनच मोरी कितें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराची कितें चरणदासी, हांव सर्वेस्पराची चरणदासी. ती तिकाच चरणदासी म्हणून आपयता. आमी जाणा आसां पयलेंच्या काळार सेवकांक तांचीच म्हणली एक आयडेंटिटी नातल्ली, तांचीच म्हणली एक वळख नातल्ली. कोणाच्या घरांत ती काम करतात, कोणाच्या घरांत ती वावर करतात, त्याच घरची आयडेंटिटी तांची जाल्ली. आनी अशें आसता मोरी आपणाकच कितें म्हणटा, आपूण सर्वेस्पराची चरणदासी म्हणटा, सर्वेस्पराची सेवाकी म्हणटा. कित्याक सर्वेस्पर कितें म्हज्या जिवितांत सांगता तें हांव करतां. जर सर्वेस्परान सांगिल्लें हांवें केलें तर खंडीत जावन आज म्हाका समजोवचें ना, पूण सक्कड बऱ्याक पडटलें म्हणल्यार रितीर मोरयेन येस म्हळें. आनी कितें जालें, देवाची खुशी जारी जाली मात्र न्हय, देवाचो पूत ह्या संवसारी येवंक तिणेंच वाट करून दिली. विशेश हांव युवा जाणां आज आपणाचीच आयडेंटिटी समजोवंक कश्ट जातात. हांव कोण म्हणलें सवाल जायत्यांक दोसता. जायते फावटी फिल्म स्टारांक, क्रिकेट खेळगड्यांक या आनी कोणाक इमिटेट करतात, या आनी कसलें बायक काणून आनी कोणा बरी स्टंट करूंक ट्राय करतात. तांचीच आयडेंटिटी सोदून काडूंक सोलवतात. पूण आज आमकां हर एकल्यांकी, युवा जाणांक, वडिलांक, मलगड्यांक, हर एकल्यांकी आमची आयडेंटिटी आमी कशें सोदून काडिजे, कोणाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी करीजे. आनी देवाची खुशी जर आमी आमच्या जिवितांत केली तर आमच्या जिवितांत कितें जाता म्हणल्यार मोरीस आज एक एग्जाम्पल, एक आदर्श व्यक्ती जावन आसा. देवाच्या नदरेन हांव कोण जावन आसा तेंच म्हजें खरें नांव ह्या आयडेंटिटी जावन आसा. देवाच्या नदरेन हांव कोण म्हणलें पयलें समजून काडूंक हांवें प्रयत्न करीचे. आनी हें कोणें केलें? मोरयेन केलें. तुजो गुर्त वा तुजी आयडेंटिटी तुज्या इंस्टाग्रामार या फेसबुकार या ट्रेड्सार या स्नॅपचॅटार तुका कितले फॉलोवर्स आसात, कितले फ्रेंड्स आसात ताचे वयर ना. बगार देवाची खुशी जर आमी आमच्या जिणेंत आमी करता तोवळ तातूंत आमच्या जिविताची आयडेंटिटी, ह्या आमच्या जिविताची वळख आसा. जर आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत केली तर नीज जावन आमच्या जिवितांत आमी संतोष पावोवंक आमी शकता. मोरयेन तिच्या जिवितांत देवाची खुशी करतना, देवाचेर भावार्थ दवरतना तिच्या भावार्थाक अपाय आसलो. मोरी तरणाटी जाल्ली आनी एका ल्हानशा हाडल्यांतली ती येस म्हणटना सोशली, सामाजीक रितीर आनी दैहीक रितीर मरणाचो संभव तिका आसुल्लो. तरी तिचें विधेयपणा मुखार तिचें बें रावोंक ना, बियाक जागोच नातलो. कित्याक ती देवाची खुशी तिच्या जिवितांत तिणें केली. लुकाच्या वांजेलांत आमी आनी एक घडीत पळोवया. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी तें आयकलें. 8वो अध्याय 19वी वळ आनी 19वे वळे तावन 21 वळे पर्यंत.
थंयसर जेजूची आवय आनी ताचे भाऊ आयिल्ले. आनी 21 वळीर जेजू कितें म्हणटा? जेजू तांकां जाप दिवन म्हणटा, जी कोण देवाचे उतर आयकून ते परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाऊ. नव्या सल्ल्यांत सूख समजल्ल्या वाक्या पैकी हे एक वाक्य जावन आसा. जायते फावटी हे वाक्य इंटरप्रेट करतना समजतना सूख समजोवचे चान्सेस चड आसात. कितें म्हणटा हे वाक्य? जम्यांतली एक स्त्री मोरयेच्या कुडीच्या आवयपणाक मान दिवन बेसांव घालता, पूण जेजू हो मान आनीकच उंचल्या मट्टाक व्हरता. जेजू कितें म्हणटा थंयसर? जी कोण देवाचे उतर आयकून ते परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाऊ. तो मोरये तावन पयस सरना, मोरयेक पयस दवरिना. तिका बागेवंत ह्या सांताचो मान जेजू दिता. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार मोरयेन देवाचें उतर तिच्या जिवितांत स्विकार केलें. देवाचें उतर तिच्या जिवितांत तिणें पाळ्ळें. तितलें मात्र न्ही, देवाच्या उतरा प्रमाणे ती तिच्या जिवितांत जियेली. देखून ती वर्ती जावन आसा. जी कोण देवाचें उतर आयकून ते प्रमाणे करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाऊ. हांगासर आसल्या आमकां हर एकल्यांक देवाचें उतर पाळूंक मोरी आमकां उलोव दिता. देवाचें उतर पाळीचें तर पाद्र्या बी सिस्टरच जायचें म्हणना. आमकां हर एकल्यांक आमच्या आमच्या बेसा प्रमाणे देवाचें उतर पाळूंक आमकां कायदो आसा. जर आमी देवाचें उतर पाळटा, देवाच्या वाटेन चलता, तवळ देवाक चड आनी चड आमी लागीं जाता. काना शहरांतलें तें घडीत आमी जाणा आसा. काना शहरांत मोरयेक आनी जेजूक थंयसर आपयल्लें. आनी मोरी कितें म्हणटा? तो तुमकां कितें सांगता तें करा म्हणटा. मोरयेक त्या घरांत त्या माटवांत जाल्ले समस्ये कळीत आशिल्ले आनी मोरी कितें म्हणटा? तो कितें सांगता तें तुमी करा. वायन खाली जाल्लो मोरयेन पळयलो. शी केवल देवाचें उतर आयकून वगेत बसना, बागार पेल्याक कुमोक करता, पेल्यांच्या गरजांक पावता. कितें उणेपण आसा हेरांच्या जिवितांत तें सारकें करूंक प्रयत्न करता, कुमोक करता आनी पेल्यांच्या गरजांक तो पावता. आनी हेंच मोरयेन तिच्या जिवितांत केलें. मोरी कुर्सामळी उबी रावली. बडव्यान मोरयेक इजबी हाडिल्ल्या त्या गडये तावन कुर्सा पर्यंत मोरयेन सक्कड संगती तिच्या काळजांत जगोवन दवरले. जायते ती संगती तिका समजले ना, पूण तिच्या जिवितांत तिणें देवाचें उतर पाळचें एकमात्र तिचें योजन जावन आशिल्लें, तिची आशा जावन आशिल्ली आनी तिणें तें केलें. कुर्सामळी रावून मोरयेन मौनपणी ती रावली आनी थंयसरी देवाच्या उतराक ती काल जाली. पूण देवान तिचो बरवसो निराशी करूंक ना. बागार देवान तिका उंच उबारलें. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत 14व्या वळीर आमी आयकता. आपोस्तलां सांगता, जेजूची माता मेळोवन थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे बावी तांचे सवय आसले. अशें ते एका मनान कळनासतना मागणें करीत आसले. पळया, पवित्र सभेक मोरी लागीं दवरता. त्या शिसांक आपोस्तलांक भियेल्ल्यांक लागीं दवरता. जर आज आमी भियेल्ल्या वेळार, जिणयेंत आमच्या कांगाल जाल्ल्या वेळार जर आमी मोरये लागीं धांवल्या, मोरयेचो आदार आमच्या जिवितांत जर आमी मागलो, तवळ मोरी आमच्या कुमकेक येना गे.
खंडीत जावन मोरी आमच्या कुमकेक येता. सुरविल्ल्या त्या पवित्र सभेंत शिसांक सांगत दवरली ती मोरी आमच्याय कुमकेक येता, आमकांय धैर्य दिता, आमकांय बळ दिता. आनी एक घडीत जुआंच्या वांजेलांत 19व्या अध्यायांत कुर्सामळी उबे असलेल्या आपल्या आवयक तिच्या बगलेन असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून कितें म्हळें? स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक जेजून पळयलें आनी कितें म्हळें? ही तुजी आवय. आनी त्या घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. त्या घडये तावन जेजून मोरयेची जतन मनशा कुळाक दिल्या. मोरी आमकां आवय जावन दिल्या. बेतलेमांत जेजूची आवय जाल्ली मोरी कालवार दोंगरार मनशा कुळाची आवय जाली. देखून आमची ती जतन करता, आमच्या कुमकेक येता. आमी केदळा तिचो आदार मागता, केदळा तिचे लागीं वेता, तोवळ ती आमकां आदार दिता. मोरयेक आमी विविध नांवांनी आमी आपयता, विविध नांवांनी आमी उलो करता, कित्याक आमी तिचो मोग करता, तिका आमी मान करता, तिका आमी लागीं जावन आसा. देखून विविध नांवांनी आमी उलो मारता. थोड्याच तेंपा आदीं पाप साहेबान एक क्लॅरिफिकेशन दिल्लें. थोडीं नांवां तिका उलो करच्या विशयांत इल्ली जागृतकाय सांगिल्ली. ती जावन आसा कोरेडेमट्रिक्स म्हळ्यार 6 सोडवणदार, आनी एक सगळ्या कुरपेची आवय मदर ऑफ ऑल ग्रेसस, आनी एक मध्यस्थीण मिडियाट्रिक्स. कित्याक अशें सांगिल्लें? मोरयेचो जागो या मोरयेक मेळचो मान कितेंच उणें जायना हातूं कित्याक सांगिल्लें म्हळ्यार हें सक्कड जेजूक संबंद जाल्लें. मोरी आमकां जेजू लागीं वचोंक वाट जावन आसा. कोरेडेमट्रिक्स म्हळ्यार 6 सोडवणदार. आमकां सोडवण दिल्ली कोणें? जेजून मात्र. जेजून आमकां सोडवण दिल्ली. पूण मोरी आमकां जेजू लागीं आपोवन व्हरता. तशेंच कुरपा कोणा तावन येता? कुरपेचें मूळ कोण? तो जेजू मात्र. आनी जेजू लागीं आमकां कोण आपोवन व्हरता? मोरी आमकां आपोवन व्हरता. देखून हें कुरपा येवचें केवल जेजू तावन. आनी एक मिडियाट्रिक्स मध्यस्थीण. देवा बापाची वळख आमकां कोणें दिवची? जेजून दिवची. एक मध्यस्थीण हाका एक उदाहरण दिवचें तर घरचेंच ह्या कुटुंबाचेंच एक एग्जाम्पल आमी काडून घेवया. कुटुंबांत एकलो भुरगो ताका कितेंय जाय तर तो कितें करता? तो कोणा लागीं पयिल्लें वेता? तो पयिल्लें वेता आवय लागीं. डायरेक्ट बापाय लागीं वचोन तो सांगना. तो आवय लागीं वेता, आवय लागीं मंत्रां घालता, मागीर आवय भुरग्याच्या बापाय लागीं सांगता ताका हें अशें अशें जाय जें म्हणून, आनी तो वळ बापय दिता. तशेंच मोरी आमकां जेजू लागीं आपोवन व्हरता. मोरी आमची विनवणेची मध्यस्थीण. आमकां सोडवण केल्ली, सोडवण दिल्ली जेजून. मोरी आमची विनवणेची मध्यस्थीण. जें कितें आमी मागता तें जेजू लागीं आमकां ती व्हरता आनी जेजू लागीं ती सांगता. पळया, एक जनेलांतल्यान उजवाड भितर येता. ही आमच्या घरांत जावंक पुरो, खंयसरी इगर्जेंत जनेलांतल्यान उजवाड भितर येता. जनेलाक उजवाड ना. उजवाड दिवचो कोणें? सुर्यान. सुर्यान दिल्लो उजवाड जनेलांतल्यान भितर येता. आतां हो सुर्यो जावन आसा देव आनी जनेल जावन आसा मोरी. मोरी आमकां जेजूची वळख आमकां दिता. देखून मोरयेक आमी मान दिता, मोरयेक आमी नमान करता, मोरयेक आमी आराधन करिना. जायते फावटी हे सवाल आमचे अक्रिस्तांव भाव या अकॅथॉलिक भावा मदें एक घुसपट गोंधळ उदयता. आमी तिका आराधन करता म्हणटा. आमी आराधन करचें एका निजा देवाक मात्र. फुडल्या उलोवपांत, पयलेंच्या उलोवपांत आमी आयकलें, आमी कोणाक मान दिजे? एका निजा देवाक मात्र.
तर मोरयेक आमी कितें करता नमान पाठयता मोरयेक आमी मान दिता पूण आराधन करचें आमी एका निजा देवाक मात्र मोरयेक आमी मान केल्ल्या वरवीं चड आनी चड ती आमचो मोग करता आनी जेजू लागीं ती आमकां व्हरता देखून आमच्या जिवितांत मोरयेचें भक्तीपण आमी आदारया मोरयेचो मोग चड आनी चड करया कशें मोरयेन देवाचें उतर तिच्या जिवितांत पाळलें देवाक ती लागीं जाली देवाची खुशी तिणें केली त्याच प्रमाणे आमच्याय जिवितांत जेजूक लागीं जावंक देवाचें उतर पाळूंक ती आमकां प्रेरण जावन आसा ती आमकां आदार दिता ती आमकां आमच्या गरजांक पावता आमचेंच कुटुंब जावन आसा देवाचो शब्द वस्ती करचो जागो आमी मोरयेचें जिवीत पळयल्यार आमकां कळटा बागेवंत जायचे जाल्यार व्हडव्हडल्यो संगती करीचे म्हणून ना दिसपट्टी कामां करच्या द्वारे आमी बागेवंत जावंक आमकां साध्य आसा मोरी त्या नजरेताच्या एका ल्हानशा हाडलेंत जियेली ती दिसपट्टें जेवण तयार करतली तिच्या कुटुंबाक वस्त्र उमळटली घरची सर कामां ती करतली कुटुंब सांबाळटली हे सक्कड करन तिणें देवाची खुशी तिच्या जिवितांत पाळली देवाचें उतर तिच्या जिवितांत जारी जायशें केलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेली देखून ती महान जाली तिच्या जिवितांत कश्ट आयले समस्या आयले इजिप्ताक बाळका जेजूक काडून तिणें दावाचें पडलें तरी ती कांगाल जावना बगार देवाचेर विश्वास दवरन देवाच्या वाटेन ती चल्ली आज तीच मोरी आमकां हर एकल्यांक प्रेरण जावन आसा आमच्या जिवितांत देवाचें उतर पाळूंक देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक ती आमकां आदार दिता बळ दिता आनी घटाय दिता मोरी जावन आसा बावडताची आवय जेजू एकलो मात्र सोडवणदार आमी ताचे लागीं वसाचे आनी ताचो आदार मागाचे म्हणून मोरी आमकां शिकयता ताची खुशी आमच्या जिणयेंत करीचे म्हणून आमकां कोण शिकयता मोरी शिकयता देखून मोरयेन जें कितें तिच्या जिवितांत केलें तें आमच्याय जिवितांत करया देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी करच्या द्वारे मोरये परी आमी जेजूक लक्षिलीं जावया आनी ताच्या मोगान जियोंक आमी प्रयत्न करया एक घडीभर दोळे आमचे दंपया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा मोरयेक तुवें आमची सर्गींची आवय करून दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता सदांच मोरये परी तुजें उतर पाळूंक तुज्या मेटान चलोवंक तुका चड आनी चड लागीं जावंक तुज्या उतराक विधेय जावंक आमकां तूं फावो कर तुजो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करचे बाग तूं आमकां फावो कर तुज्या मोगांत जियोंक आमकां तूं शिकय आमेन रातींतले पांत्या परी तूं मोरये उदेता सांगता गावया काळकी रातींतले पांत्या परी तूं मोरये उदेता अख्खे पृथ्वेचे सूर्या परी तूं रानये परजळता के पृथ्वेचे सूर्या परी तूं रानये परजळता
ये पजळता तुपा बरी तुझ्या गुणासो तू शिंपडायता तू शिंपडायता तुपा बरी तुझ्या गुणासो तू शिंपडायता तू शिंपडायता तुझ्या पायाशी परमळ जायासो सगळ्यांक पावयता तुझ्या पायाशी परमळ जायासो सगळ्यांक पावयताय चली बापाची आवय पुताची पोतीनात्म्याची सली बापाची आवय पुताची पोतीनात्म्याची खाली पेटोन आंकवाय माय आमची पातक्या मनशाची सोम्या जेजूची आंकवार माय आमची पातक्या मनशांची सोम्या जेजूची मोगाचोनो मोरी शिसपणाचो नमुनो ती देवा उतर काळुजांत आंटयता भोव अपूर्वच्या उतरांनी मोरी देवाचे उतर तिच्या जिवितांत कार्यागात केल्ली रीत बाब जेन्सिल आळवा आणि आमच्या मध्ये दवरले बाब जेन्सिल तुमच्या या जणवाया बरीत उतरांक आणि जायती संगतेचेर मोरयेच्या जिविताचेर उजवाड फांकेलेल्या खातीर आमी सर्व तुमचो उपकार बावडता व्हडा ताळ्यांच्या आवाजान बाब जेन्सिलाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादान तांच्या मिसावान आमी मागता मोगाचो आतां थोड्यो कळोवण्यो कुशेची वंतीक आतां वॉलंटियर्स एकठांय करतले फाटल्या कुशीन QR कोड थंयसर आसात जो कोणाक कुशेचें दान दिवंक वंतिके दिवंक आशा आसा ताणें थंयसर भेट दिवचें तशेंच मोगाचो पवित्र पुस्तक दैवीक दायज कातोलीक पवी सभेची दोतोन कुर्सोवटेची पुस्तकां आनी हेर भक्तीक पुस्तकां आनी वस्तू मंगळज्योती स्टॉलान ह्या सालाच्या फाटल्यान थंयसर मेळटा मोगाचो आयच्या उंड्याक दान दिल्ले जावन आसात श्री नवीन डी पावला वॉकिन बिल्डर्स आनी तशेंच श्री जो डिसोजा आनी कुटुंब तांचो आमी उपकार बावडटा आनी देवाची आशिर्वादा तांच्या उद्यमाचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता मोगाचो फाल्यांचो ह्या महा बायबल संमेलनाचो निमाणो दिवस आनी जराल इरादो आसा सर्व कुटुंबां खातीर फाल्यां हांगासर आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबां खातीर आमी मागतेल्या देखून कालती विनाती आसा तुमी कुटुंबाची सर्व भुरगीं बाळां युवा जाणां वडिलां हांगासर येवच्याक परगांवांत वावुरतेल्यांक आनी तशेंच गांवांत आसतल्या हर एकल्या कुटुंबादारा पासत आमी मागतेल्या मोगाचो फाल्यां हांगासर आमच्या दिएसीसीचे मोगाळ गवळी अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना आमचे सोवे हजर आसतले मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयतले प्रसंग ते दितले मोगाचो ते आमच्या समुदायाचे गवळी
आणि या गोवळ्या बराबर एक वर्तो मंगळूर दियेसीचो समुदाय जावन जिवंत क्रिस्ताक साक्ष दिवंक वो एक अवकाश आम्ही सगळे दियेसीज आमच्या गवळी बापा बराबर देवाक खाल जावन देवाच्या उतराच्या बळान सक्तेन आम्ही फुडें वेतेले हांव म्हणलें एक साक्ष दिवचें तसलें घडीत तें घडच्याक आमी हर एकल्यांनी फाल्यां ह्या रेतिरेच्या निमाण्या दिसाक साक्ष जावच्याक मोगाचें आपोवणें. मोगाचो फाल्यांचो विशय प्रावादी 17 क्रिस्ती समुदाय. देवाचें उतर प्रावाद्या मुखांतर ते आमकां लाभलेले आणि हे देवाचें उतर आमच्या समुदायांत ते हजर आसा. देखून एक समुदाय जावन मंगळूर दियेसीची समुदाय जावन गवळी बापा बराबर हो दीस आणि फाल्याची ही सांज आमी देवाच्या उतराच्या हजऱ्यान आनी बळान आनी सक्तेन करसूंक आमी सर्व फुडें सरया ही संघटकांची आणि आमची हर एकल्याची आशा जावन आसा. मोगाचो पेजार कुर्सागुड्यार मार्चाच्या 30 आणि 1 तारीखेर चारित्रीक कुर्सा वाट चलतली आणि त्या दिसा सकाळी 10 वरांतावन सांजेर 4:30 वरां पर्यंत मागणी देवाचे उतर परगट आणि तशेंच विणवणेची मागणी थंयसर चलतली. सांजेर 5 वरार मिसाचें पवित्र बलिदान गवळी बाब भेटयतले आणि 6 वरार चारित्रीक पेजार कुर्सागुड्यार कुर्सा वाट चलयतले. ह्या भोव पवित्र सोम्याच्या कश्टांचो पाशावाचो नियाळ करूंक सगळे दियेसीज बराबर आमी जमो जावया. तुमकां सोमेस्तांक मोगाचें आपोवणें. मोगाचो आयच्या दिसा जायत्या आमच्या भावा भयणींक भावार्थाची सकत लाभली. भावार्थाचें बळ कितें म्हणून आमकां समजलें. Many people have experienced the power of the faith. We are strengthened by the power of the faith. जायत्या जणांचे दुबाव आज पयसल्यांत देवाच्या उतराची जाणवाय आमकां लाभल्या. Our doubts are cleared. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाचो आमची अंतस्करण आज नितळ जाल्यांत we have cleared and enlightened our conscience. Many have experienced the power of the truth and the power of the word of God. देवाच्या उतराची सकत जायत्या जणांक आज तांणी अनुभव केला. स्वताचे बळ कितें म्हणून आमी जाणा जाल्या. मोगाचो we have experienced the value of God's commandments and God's precepts. देवाच्या उपदेशाची सकत बळ देवाची नियम आमी आज समजून घेतली. आमचे जिवीत देवाच्या उपदेशाप्रमाणे जियोंक आमी आज शिकल्या. जायत्या जणांचे बंदडे थावन सुडका लाभल्या. जायत्या जणांचे घाई गुण जाल्यात. बंदपास सुटल्यात. Many are freed from the bondage. Blocks are cleared and we are made free. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आणि मगाचो जायत्या जणांक मागण्याची कृपा लाभल्या. जायत्या जणांक मोग कळी जाला. संतोष लाभला. क्रिस्ताची शांती लाभल्या. जिणयेची वाट आमी समजोल्या. या रेतीरे वेळार आमकां आमच्या जिविताची वरवणी करूंक एक अवकाश लाभला. देवाच्या उतरा बराबर
जेजू बराबर मोरये बराबर आमच्या जिवितांत आम्ही पॉइंट केला, आमच्या जिविता भितर आम्ही रिगल्या आणि देवाची कृपेचो अनुभव आज आमकां जाला. जायत्या जाणांक बोगसणेचे देणे लाभला. आवय बापयचो मोग आणि गौरव दिवंक आमी शिकल्या. पेल्याक गौरव दिवंक, गौरवा लेखूंक आमी आज समजुणी जोडल्या. मोगाचो देवाच्या उतरांतय मोग आमकां सोडलो. Love for the word of God that we have experienced. देखून मोगाचो आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया, ताका आमी होगळाप दिवया, ताजे आमी आतां आराधन करया. देखून मोगाचो ह्या आराधना वेळार आज जराली रादो आसा याजकां धर्मिकां खातीर, आमच्या फिरगजविकारा खातीर आज आमी मागया. आमच्या गवळी बापा खातीर आज आमी मागया. आमच्या दियेसीसीन वावरच्या हर एका धार्मीक याजकां खातीर, हर एका धार्मीक भयणी खातीर, देव आपण्या खातीर ह्या आराधना वेळार जिवंत क्रिस्त लागीं आज आमी मागया. आमची सर्व मागणी तेसावा, आमचे घाय, आमचे भिरांत हे सक्कळ जेजूका सांगया. आनी ह्या मुखांतर मोगाच्या भावनो भयणीनो अनभोग देवाच्या उतराचो जिवान क्रिस्तसो घेवन फुडें सरया. तर आतां सक्रामेतांतल्या बहु पवित्र जेजूक आमचे मोदें आतां स्वागत करया. आमी सर्व उबे रावया आनी गितां मुखांतर भक्तीपणान आमच्या सोम्याक आमचे मोदें स्वागत करया. ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, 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 ನೀವು ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನೀವು ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, Hallelujah, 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 hallelujah. ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಸರಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, Hallelujah, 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 hallelujah.
ನೀವು ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನೀನು ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 ನನ್ನ ರಕ್ಷಕನನ್ನ hallelujah, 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 hallelujah. ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ, ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ, ಸ್ತುತಿ ಯೇಸುವೆ, ನಮನ ಯೇಸುವೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. येया म्हजेसशी समेस्त तुम्ही कष्टांतल्यानो आनी वाजान वोवयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता. वैमगाच्या भावान आनी भयणीनो, तिसऱ्या दिसाच्या ह्या आराधना वेळार जेजू आम्हा सर्वांक हांगासर आपयता. येया तुम्ही कष्टांतल्यानो वाजान वोवयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिवंक हांगासर आयला. आमकां जाय विशेवाची, आमकां जाय सुटकेची गरज आसा. आमकां आमचे थंय पिडा आसा, आमचे थंय वजन आसा, आमचे थंय कश्ट आसात, आमचे थंय समस्या आसात, आमच्या कुटुंबांत असमाधान आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. ह्या पवित्र वेळार सर आमचें वजन, आमचे कश्ट या सोम्या मुखार आमी दवरुया. कित्याक जायत्यांक विशेव ताणें दिला, जायत्याचे कश्ट ताणें हाळू केल्यात, जायत्याची पिडा ताणें गुण केल्या. मात्र न्ही मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायत्यांक जीव दिलो जेजू, नजरेत असो जेजू आमचे समकार आसा, उंड्या रुपार तो हाजीर आसा. ह्या आमच्या सोम्याक तकली बागावन आमी नमस्कार करूया. कीर्तन 50:5 22 बोळ अशें म्हणटा, तुजे वजे सर्वेस्पराचेर सोडू, तो तुका सांबाळता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उतरां उडासान दवरा. तुजे वजे सर्वेस्पराच्या हुजीर दवरू, तो तुका सांबाळता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पयल्या सामुएलाच्या ग्रंथांत आमी वाचता, हन्ना म्हळी एक स्त्री सगळीच देदेस्पोटी जाल्ली एल्कानाची पतीन. तिका एक सावाती म्हणटात, एफिन्ना म्हणली एकली आसली. हर एक पोटी तिका ती तमाशे करतली. तूं वांचडी, तुका भुरगीं नात. हन्ना लज येतली, तिका लज भोगली. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पयल्या सामुएलाच्या पयल्या अध्यायांत 10व्या वळेंत आमी वाचता, सगळीच कंती दुखेन भरली हन्ना सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेता. दिंब्यार पळोव थंयसर मागणें करता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, रडटा ती, आपणाची दुकां सर्वेस्परा हुजीर ती उसारता आनी म्हणटा, देवा सर्वेस्परा देवा, म्हाका एका चरक्या भुरग्याक फावो कर. जर तर तूं म्हाका एका चरक्या भुरग्याक दिलय तर
तुज्या तेंपलान ताका हांव भेटयता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. हान्नान आपणाचें वजें सर्वेस्परा हुजीर दवरलें आनी सर्वेस्परान तिचें मागणें आयकलें. एकाच वर्सान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हान्ना एका चरक्या भुरग्याची आवय जाता. कित्याक देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. हान्ना केवळ एका भुरग्याची आवय मात्र जाताले, उपरांत तिका आणखी ते एक चरके दोगा चेडवो भुरगीं जल्मातात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. बार्तिमेव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कुरडो दिश्टी खातीर तो राखोवन आसलो. आपणाचें वजें तो सोम्य मुखार दवरता आनी म्हणटा, दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोद पाव. आपणाचें कुरडेपण म्हणल्यार वजें. इजा किर्तनकार सांगचे बरी, तुजें वजें सर्वेस्पराचे हुजीर दवर म्हणलें ताणें. बार्तिमेव आपणाचें कुरडेपण म्हणल्यार वजें सोम्य मुखार दवरता आनी बोब मारता, दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोद पाव. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायतो लोक जेजू बावरी आसलो, जायतो लोक जेजू कडेन मागणें करतलो, पूण जेजूक बार्तिमेवाची बोब आयकली आनी बार्तिमेवाक जेजू लागीं आपयता आनी जें कितें तो मागता तें तो दिता. बार्तिमेव आपणाचें वजें सोम्य मुखार दवरल्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू ताचें वजें हाडू करता, ताका दिश्ट दिता. संतोशान बार्तिमेव सगळो संवसार तो पळयता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां एक पवित्र वेळ मेळ्ळा. आमची जायतीं वजीं आसात, बेजाराय आसा, निरासपण आसा, दूख आसा, कुटुंबांत असमाधान आसा, पाड संवय आसात, ड्रग्स आसा, सोरोय आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या सोम्य लागीं म्हणया. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक वजें ह्या सोम्य मुखार दवरल्या वेळार खंडीत तो तुका परिहार दिता. प्रत्येक जाण म्हणजे पिडा, कॅन्सर, जे कितें आमकां आसा ती म्हणून बघता, सगळें आमचें वजें ह्या सोम्य मुखार दवरा. कशें हान्नाक ताणें समाधान केलें गी, कशें बार्तिमेवाक ताणें दिश्ट दिली की तोच जेजू आमच्या मुखार आसा, खंडीत आमच्या मागणें तो आयकता. देखूनच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मोनियो 16वा अध्याय 3ऱ्या वळेंत अशें म्हणटा, तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर, सर तुजें येवजन तो पंथाक पायतलो. पळय कितलें अपुर्ब्याची उतरां. मोनियो 16वा अध्याय 3री वळ. तुजें काम म्हळ्यार तुजें टेन्शन ह्या सोम्य मुखार दवरू, तो सक्कड तुजें येवजन ताका कळीत आसात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, माथ्यावाच्या 9व्या अध्यायांत 6व्या वळींत एक फावटी थोडे जण एका आरेगाराच्या पिडेस्ताक सोम्य मुखार हाडतात. तांचें काम ते करतात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पाक्य आयल्यार सकला देंवयतात. तांचें काम ते करून वेतात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या वेळार जेजू आपणाचें काम करता. उठू, घे तुजी खाट आनी सर. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी त्याच कश्टान आयल्या. आमचे थंय समस्या आसात. ह्या सोम्या कडेन सांगिल्ल्या वेळार, आमचें काम ताचे मुखार दवरल्या वेळार खंडीत तो सुफळ करता. आयच्या दिसाचो थीम, तो कितें सांगता तें तुमी करा. काना नगरांत लग्ना वेळार वायन उणो पडलो. ह्या वेळार मुरयेक हें कळी जाता. मुरी म्हणटा तो कितें सांगता तें तुमी करा. आज मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हाका आनी तुका जेजू ताचें उतार आयकूंक उलो दिता. आमी दमदूताच्या कृत्या पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत एक सुबीत गडीत वाचता हांव. एक तोंटो मनीस बरें जावचें, एक अपुर्ब्याचें गडीत. एक फावटी पेद्रू आनी जुवांव दोनपराच्या 3 वरार मागण्याक मंदिराक गेल्ले आनी वाटेर वेता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकलो जल्मातावन तोंटो भीक मागून आसलो. पेद्रू आनी जुवांव तेन्ना येता आसतना ताका पळयतात. हो मनीस तांकां पळयता. बारीक साशें जाता, कित्याक पेद्रू आनी जुवांव त्या तोंट्याक पळयता आसतना तोंट्याक बारीक खोशी जाता, आज म्हाका इल्लें चड भीक मेळटा म्हणून. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पेद्रू त्या तोंट्याक दीस लावन म्हणटा,
रुपे भांगार म्हजे लागीं ना. रुपे भांगार म्हजे लागीं ना. जे कितें म्हजें तें आसा तें हांव तुका दितां. नजरेताच्या जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. नजरेताच्या जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्याच घडये पेद्रू तसो हात धरता, ताका उठयता आनी उबो जाता, संतोशान धांवता, उडकाण घालता आनी देवाची स्तुती करीत मंदिराक तो येता. कित्याक किर्तन 115 17 वेळ अशें म्हणटा, मरण गेल्यान ती स्तुती करूंक शकनात, पूण आमी अजुनूय जिवंत आसा देखून आमकां स्तुती करूंक शकता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी हांगा स्तुती करूंक आयल्या. थोडो वेळ या सोमेची आमी स्तुती करुया, ताका आमी अर्गान दिवया. ताणें आमच्या जिणेन केल्या सर उपकाराक आमी अर्गान दिवया. सक्कड उबे रावया, आमचे हात आमी उबारुया, सोम्याक आमी अर्गान दिवया. आमच्या जिणेंत ताणें जायत्या जपा केल्यात, त्या सर्व जपा खातीर, बऱ्या काना खातीर आमी ताका स्तुती गावया आनी म्हणया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कम होली स्पिरिट, कम होली स्पिरिट, टच एंड हील फ्रॉम योर सिकनेस. कम होली स्पिरिट, कम होली स्पिरिट, टच एंड हील फ्रॉम योर सिकनेस. कम होली स्पिरिट. हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुती चालू जाय ನನಗೆ म्हणले आमी गीत गावलो, सोम्याची आमी स्तुती करूया. ಸಲ್ಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿ ಸಲ್ಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿ ಸಲ್ಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿ ಸಲ್ಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. जल्मतावर बरोबर गायकन बसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, गायकन बसा. जल्मतावन तोटा आसलो तो व्यक्ती, आपणाक जाल्ले बरेपण पळयोन तो तेंपलाक येता, सोम्याची स्तुती करता, हात उबार देवाक तो अर्गान दिता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मोईचे पोरण्या सोल्यात आमी वाचता 17व्या अध्यायात, आपण हात उबार मागणे करता असताना आमालेकीतगार जैते वन जातात. सिनाय पर्वतात हांव इस्रायल पर्जा बासेल्या गांवांक पयणकच्या संदर्भार संतोशान म्हणले बरी इस्रायल पर्जा तांबडो दर्यो उतरून येतले. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमालेकीतगार तांचे वयर आक्रमण करतात. आनी गोंयचे ह्या वेळार सर्वेस्परा मुखार हात उबार मागणे करता आणि देव त्याच्या मागणे आयकता. केदोळ पर्यंत मोइशेचे हात वयर आसले दवळो आमालेकीतगारांक सोलवून मेळटली, इस्रायल घरांक जैत मेळटली. आमी हात उबार स्तुती केल्ल्या वेळार इस्रायलाचो देव आमच्या पक्षाक आसता. मोइशे हात उबार तांबडो दर्याक हात उबार एका हातान बेतकाटी आनी एका हात उबार दवरल्या वेळार दर्यो थंयसर विंगड जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांव मिसावांत आसतना आमी हें भजन गावचें आसलें. नव्या नव्या क्रिस्तांवांच्या मदें येता आसतना जायतो लोक स्तुती केल्ल्या वेळार जीवदळी बरी आल्तारी कडेन येवचें आसलें. कित्याक स्तुती मुखार खंयचोय सैतान रावना, स्तुती मुखार खंयची पिडा आसना. जर तर हांव म्हज्या काळजांत हांव देवान समेची स्तुती करता, सगळ्या म्हज्या काळजान आत्म्यान सक्तेन आनी मनान ताची स्तुती केल्ल्या वेळार खंडीत जेजू म्हजे मागणी आयकता आनी जे कितें म्हाका गरज आसा तें सकट तो फावो करता. मेले मेले सोलुगाळो निनगे बंदरू निराशे पडबेड. सकट सांगता, मेले मेले सोलुगाळो निनगे बंदरू निराशे पडबेड. मरण घेता येसु निनगे
ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವನು. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ, ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ, सोलिनल्लो जय कोडुवानु. मगाच्या भावानं आणि बहिणीनं दमदूताच्या दुसऱ्या अध्यायात आम्ही वाचतो, पवित्र आत्मा इलेंस बियाण भरले शिस धैर्यान भरतात आणि ह्याच धैर्यान पेद्रो आपणाचो संदेश पसरता. जायते जण पविस्तार घेतात आणि पेद्रो एका तोट्याक बरें केलें पळोवन जायत्या ताचेर मोस्त्रान भरतात, ताका नित्य सभे मुखार व्हरतात, ताका बेस्तायतात, चाटयेचे मार घालतात. तरी बघाच्या भावान आणि बहिणीनो, पेद्रोन सांगचे ते उतरां, जे कितें हांवें आयकलां, जे कितें हांवें पळयलां तें सांगनासतना म्हाका रावंक जायना. तेंत जुओ बऱ्या अपुर्ब्यान सांगता. ಕನ್ನಡ ಮುಂಟಾವು ಕಣ್ಣಾರೆ ಕಂಡು ಕಿವಿಯಾರೆ ಕೇಳಿ ಮನಸಾರೆ ಗ್ರಹಿಸಿ ಕೈಯಾರೆ ಮುಟ್ಟಿದಂತ ಯೇಸುವನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಸುಮ್ಮನಿರ್ಲಿಕ್ಕೆ ನನ್ನಿಂದ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಮಗच्या भावानं आणि बेडीनो, पेद्रो आपणाचो अनुभव त्या राया हुजेर नित्य सभे मुखार उसारता. जे कितें हांवें पळयलां, जे कितें हांवें आयकलां तें पळयोवन सांगनासतना रावंक म्हाका जायना. वयले वयर कश्ट आरंभार, वयले वयर कष्ट समस्ये निमाणे मगाच्या भावान आणि बेडीनो पेद्रोको बुंदेत घालतात. हेरोद्राय पेद्रोको बुंदेंत घालता आणि ह्या वेळार देवाचे उतार म्हणटा 12व्या अध्यायांत 5व्या वळेंत सगळी पवित्र सभा पेद्रो खातीर मागणे करनासली, स्तुती करनासली. आणि थंयसर येता देवदूत. पेद्रो जेलांत न्हिदला, ताच्या बगलेक 2 पाळेगार आसात, पेद्रोच्या हाताने पांय सांकळेन बांदले. ह्या वेळार पवित्र सभा पेद्रो खातीर मागतली, स्तुती करतली, देवाक अर्गां दितली. आणि ह्या वेळार थंयसर एक आजाप घडटा. मगाच्या भावान आणि बेडीनो, देवदूत येता, पेद्रोक उठयता, उठ बेगी म्हणटा, तुजे बेतकाटे घे, तुजे कामार बांद म्हणटा. आणि पेद्रो कापून व्हरता. आपापीस पेद्रोच्या हाताच्यो सांकळे तुटतात, गेट सक्कड उक्ती जाता म्हणटा देवाच्या उतार. मगाच्या भावान आणि बहिणीनो, स्तुती करता आसतना आजापा करतात. आमचे ते जायते आजाप येदोळस घडल्यात, जायते गेदोळस बरेंपण जाला, जायत्याची पिढी येदोळस गुण जाल्या. हांवें काळजांत हांव पातयेंक जाय. कित्याक स्तुती का साद जालें कितें हांवें सांगलें, मोयजे हात उबारून मागणें करता आसतना इस्रायल गाड जिखतले. मोयजे हात उबारून दर्याचेर दवरता आसतना दर्यो विंगड जालो. आणि हांगासर पवित्र सभा पेद्रो खातीर मागता आसतना देवदूत पेद्रोक बंदेत हावन सुटका दिता. देखून आमी गावया ಬೆಟ್ಟದಂತೆ. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡ. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು. ಅಂಜದಿರು, ಹೆದರದಿರು, ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಅಂಜದಿರು, ಹೆದರದಿರು, ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. वय मगाच्या भावान आणि बहिणीनो, दमदूतांच्या कृत्या 16व्या अध्यायांत पावल आणि सिलास बंद्यांत आसले आणि ते बंद्यांत सोम्याची स्तुती करतले म्हणटा देवाचे उतार. आणि ह्या वेळार भुंय कांपणी जाता, सगळे भुंय बुन्याद हालता, दर्येचे दारवाटे उक्ते जातात, सांकले तुटून पडतात. आणि जेजू तांच्या सांगात आसलो. मगाच्या भावान आणि बहिणीनो, तोच जेजू आमच्या सांगात आसा. आमकां हर एकल्याक तो पळयता, आमचे हर एकल्याचे कश्ट ताका जाणा आसात. त्या देखून त्या जेजूक आमी गावया, आमचे सांगे तूं आसाय. ह्या वेळार सक्कड आमचे समस्ये ह्या सोम्याक आमी सांगया. कित्याक आमच्या हर एका पिडायंत, आमच्या निरासपणांत सोम्य आसा. सक्कड उबे रावन हें गीत आमी आतां गावया. आमचे संगीत आसा, सुखा दुखांत तूं संगी आसा.
जेजू दिन तुझी ससा दोळे दापर हे गीत आम्ही गावया सक्कड दोळे दापा ससा आमचे संगी तू आसा सुखा दुखान तू संगी आसा जेजू दिन तुझी ससा आमकां दिन तुझी ससा आमच्या कष्टान तो आसा आमच्या बेजारायन तो आसा आमच्या निराशपणान तो आसा आमच्या पिडेन तो आसा हर एका वेळार वस्त जेजू आमकां सांगात येता ते आमकां दोस्ताना दैरान आमकां तूं मरताय जेजू सांगाता ते आमकां दोस्ताना दैरान आमकां तूं मरताय जेजू दुस्मान आमकां वेडो घालतना जैत आमकां दिताय जेजू दुस्मान आमकां वेडो घालतना दुस्मान आमकां वेडो घालतना आमकां दिताय जेजू आमचे सांगी तू आसाय आमचे संगी तूं आसाय सुखा दुखान तूं संगी आसाय जेजू दिन तुझी ससा आमकां दिन तुझी ससा आमकां भिरांत आसतना समस्या आमकां दोसतना जेजूस आमकां देर पडटा हर एक आमच्या पिडेंत तो आमकां सांगात येता हर एक आमच्या गरजांत तोच आमच्या सांगात रावता खंत बेजाराय आमकां दोस्ताना संतोष काळजान तूं मरताय जेजू सांगाता खंत बेजाराय आमकां दोस्ताना संतोष काळजान तूं मरताय जेजू तुमची उतरां काळजान तोपतना बुकसून कृपा तूं दिताय जेजू दुखची उतरां काळजां तोपतना तुमची उतरां काळजां तोपतना बुकसून कृपा तूं दिताय जेजू आमचे सांगी तू आसाय जेजू आमचे संगी तूं आसाय सुखा दुखान तूं संगी आसाय जेजू दिन तुझी ससाय आमकां दिन तुझी ससाय एक घडी भर आमच्या दोन्ही हात उबारून सोम्याची आम्ही स्तुती करूया सदांच आमच्या सांगात राहून सो जेजू आमच्या एकसुरपणान सांगत येऊ सो जेजू आमच्या कष्टान आमकां सांगत येऊ सो जेजू आमच्या सांगत आसा या आमच्या सोम्याक आम्ही स्तुती करूया हालेलुया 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 काम होली स्पिरिट आमकां एक कोटांच्या आमकां पोरच्या आमकां गटकरच्या आमकां बोल करतल्या जेजू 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 हालेलुया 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 एक घडी भर मगाच्या भावान आणि बहिणीनो आमचा उजवा हात सक्रामेता मुखार आमी उबा दवरुया मैचे हात उबारल्या वेळा जेजून तो पवित्र केलो मैजेक असाध्य जालें करूंक साध्य जालें पेद्रुणूक तोट्याक गुण कर्ण पेद्रूच्या हाताक जेजून पदवी दिली पावलो एका मनशाक एका तरणाट्याक बरें करता त्याच जेजूनच हांव तो पवित्र केल्लो आज तोच जेजू मोगाच्या भावान आनी भयणीनो उंड्या रुपार आमच्या मुखार आसा या सोम्या मुखार आमी हात उबार दवरया वो आमचो हात पवित्र कर जेजू या आमच्या हातातून आज आपा घडोवन दी जेजू म्हण त्या जेजू लागीं आमी मागया कित्याक देवाक आसात जाल्यार कितें दिसना जे कितें हांव आनी तुमी आसात म्हूण चिंता तें जेजूक साध्य आसा मोगळा जेजू हो म्हजो हात पवित्र कर हो म्हजो हात पवित्र कर
मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तो हात तुमच्या उजव्या कुशीन आसलेल्या व्यक्तीच्या तकलेर दवरा एकामेका तुमचे हात दवरा तुमचे हात सम्यान पवित्र केल्यात तुमच्या देहाची पिडा तो गुण करता जेजू तुमकां आपणूक येता हर एकल्याक जेजू आपडता त्या देखून तुमच्या कुशीन आसलेल्या तुमच्या तकलेक न्ही तुमच्या कुशीन आसल्याच्या तकले वयर तुमचो हात दवरा जेजू तुमच्या मध्ये पाशा जाता जेजू तुमकां आपडता पवित्र आत्मा तुमच्या मध्ये येता आनी तुमकां विशेष रीती सकप तो दिता विशेष रीतीचो अनुभव तो तुमकां दिता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कूड तुमची थंड जाता तुमच्या कुडीर ऊब तुमकां बगता कित्याक पवित्र आत्मा तुमचे थंय आयला तुमचो हात ताणें पवित्र केला त्यात पवित्र हातान तुमी तुमच्या कुशीन आसलेल्या व्यक्तीक मागतात कोणा सकट तुमकां मागोवं जाय त्या सर व्यक्तीच्या नांवाक आनी तांकां तांचे खातीर मागा कित्याक जेजू तुमच्या मध्ये आसा पवित्र आत्मा तुमच्या मध्ये आसा हर एकले तुमकां तो आपडता हर एकलेच्या लागशिल्ल्यान तो पाशा जाता त्या जेजूक तुमचोच करुया त्या जेजूच्या नांवान तुमी मागा खंडीत तुमचे कुशीन आसलेले सकट बरें जातले हालेलुया हालेलुया कम होली स्पिरिट कम होली स्पिरिट कम होली स्पिरिट कम होली स्पिरिट थैंक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया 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 मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हर एकल्याक जेजून आपडला ताळयो दिवन जेजूक आमी अर्गां देवया थँक यू जीसस प्रेज जीसस व्हडा ताळ्यान ताका आमी ताळयो दिवया जायत्याक जेजून आपडला देखून ताका आमी ताळयो दिवया हालेलुया थँक यू जीसस थँक यू प्रार्थुया देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला तुझ्या सुडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Magachano Aradan Solon Velia, Manadik Bob Harry D'Souza, Spiritual Director, Gladsome, my San Jose Seminary, Hanso Ami Upkar Baurtau, Magachano Palacha Disa, Retireso Nimano Dis, तुम्ही सर्वांनी व्हडा संख्यान येवन चाक कलती विनंती आमचे गवळी बाप आमचे 6000 आसतले आनी सर्व कुटुंबा खातीर एक समुदाय जावन आमी हांगासर जमोन मागतले तुमकां समेस्तांक हेरांक आपोवन हाडूंक
कलती विनांती कलच्या भाशेन आजय उषा ट्रॅव्हल्स आणि PTC आसतली सुमेस्तांक देव बरें करूं. ताळी भेटून सुमेकर का दिव्या. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ನ ಸ್ತುತಿಗಳಲ್ಲೇ ವಾಸಿಸುವವನೇ ನಮ್ಮ ದೇವನೇ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ನ ಸ್ತುತಿಗಳಲ್ಲೇ ವಾಸಿಸುವವನೇ ನಮ್ಮ ದೇವನೇ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ. ವಾಗ್ದಾನ ನೀಡಿ ಬಲಪಡಿಸುವನೇ ದುಃಖದಿ ಸಂತೈಸುವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ. ವಾಗ್ದಾನ ನೀಡಿ ಬಲಪಡಿಸುವನೇ ದುಃಖದಿ ಸಂತೈಸುವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ. ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ಸತ್ತ ದೇವಾಯನಿಗೆ ಆರಾಧಿಪೆ ನಿನ್ನ ಹೊಗಳುವೆ ನಿನ್ನ ಮದಿನ ಜಯ ಗಳಿಸುವೆ. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ನ ಸ್ತುತಿಗಳಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವನೇ ನಮ್ಮ ದೇವನೇ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ನ ಸ್ತುತಿಗಳಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವನೇ ನಮ್ಮ ದೇವನೇ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ. ಉರ್ಗರಿಯುವ ಸಮುದ್ರವನು ವಾಕ್ಯವನುಡಿದು ನಿಯಂತ್ರಿಸಿದೆ. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ತಡೆ ಹಿಡಿದು ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು ನೀ ನೀಡಿದೆ. ಭಯಪಡದೆ ನಾ ಅಂಜದೆ ಮುನ್ನಡೆಯಲು ನೀ ಕೃಪೆ ನೀಡುವೆ. ಭಯಪಡದೆ ನಾ ಅಂಜದೆ ಮುನ್ನಡೆಯಲು ನೀ ಕೃಪೆ ನೀಡುವೆ. ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ಸ್ವಂತ ದೇವಾಯನಿಗೆ ಆರಾಧಿಪೆ ನಿನ್ನ ಹೊಗಳುವೆ ನಿನ್ನ ಮದಿನ ಜಯ ಗಳಿಸುವೆ. ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ನೀ ಮಾತ್ರವೇ ಸ್ವಂತ ದೇವಾಯನಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ನಿನ್ನ ಹೊಗಳುವೆ ನಿನ್ನ ಮದಿನ ಜಯ ಗಳಿಸುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. मोगाळ पुत्रा सोवे अंगवार मोरी आशीर्वाद दी आमका. भगवान कुसुचे कुर्वेदनी आमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जेजूस आमचो सुमी आता आणि सदा सर्वदा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. गुड नाईट.